भाव भयणीनो, आता सक्रामेंत आमी आराधना दवरतेली हांव आनी 15 मिनटां आराधना आमी चलोवन व्हरतेली हांव. आलतार भुरगे आनी कोण भायर आसात लोभ न्हेसोवन हांगा मुखार येवन दिमी घाला. आनी तुमी मुखलीं कदेलां खाली सोडची न्ही. इगर्जे भितर जागो आसा, कोपेला भितर जागो आसा. कोण तीं भायर आसात सगळ्या कार्यांत भक्तीपणान वांटो घेयात म्हूण सांगून म्हजी विनंती आसा. आतां आमी सक्रामेंताची आराधना चलोवन व्हरता. सगळें आमचें कार्य देवाच्या बेसावान यशस्वी तरान करूंक आनी आमकां समेस्तांक बेसांवाचें जावचे खातीर स्वादीक सक्रामेंता गीत आमी आतां गायन करया. स्वादीक सक्रामेंता कळत्या ह्या बेडारा रावला रसनारा बापाच्या कुंवारा समेस्त उबांताळे काळजा आमची भेटयतां गायना. स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता देखोंक रोपोड्याचे पोडबा वाडत्यां दिसचे मोका मोळ देवाचे फाखय किर्ण तुज्या सारक्याचे आमची जिणी संद सावचे. स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता. भाव भयणीनो, 15 मिनटां सक्रामेंताची आराधना आमी चलोवन व्हरतेली हांव. कोणाक दिमी घालूं जाता दिमी घालयेत, कोणाक बसोंक जाय बसयेत. सगळें कार्य आमी भक्तीपणान करया. मुगाळा समयाचेसू भावार्थान आनी काळजाच्या मौनपणान आमी तुज्या मुखार येता. कित्याक तूं हांगासर खरोच हजार आसाय. तुवें समळाय ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची आनी तुज्या उतराचेर आमी पाती येता. तूं सर्गीत हांव देवोन आयिल्लो जिवीत असो उंडो सोमी आमच्या सांगाता जियोंक आशेवचो. आमच्या दोळ्याक फकत उंडो मात्र दिसता तरी आमचे काळीज तुजे हजरपण वळखून घेता. कित्याक तुवें समळाय संवसाराच्या अखेर पर्यान हांव तुमचे सांगाता आसतलो. सोम्या आमी तुका आराधन करता. ह्या पवित्र येवकारिस्तांत कलतेपणान तूं लिपोवन आसाय. तूं जावन आसाय तसो जेजू दुबल्या सांगाता समकलो, पिडेस्तांक गूण केल्लो, पातक्यांक स्वागत केल्लो. तुवें म्हळाय येया तुमी समेस्त कश्टांतल्यानो आनी वाजान ववयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितलो. आज आमी तुजे मुखार आमचे कश्ट संतोश हाडून आयल्या आनी तुज्या पांयां तळा हे सर्व आमी समर्पिता. आमी ह्या पुरशावांत तुजे सांगाता समकोंक तयाराय करता आसतना आमच्या काळजांतल्यान समकोंक तुजे लागीं आमी विनंती करता.
आमच्या घरांनी तूं भितर सर, आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल, आमच्या भुरग्यांचेर, युवा जाणांचेर, मलगड्यांचेर, पिडेस्तांचेर मोगाची नदर घाल. तुझे हजारपण आमच्या मध्ये शांती रासा करून दी. तुवेंच म्हळाय, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. सुम्या आमचे सांगाता राव. आतां सांज जावंचार आसा आनी बेगीनच रात जातली. आमच्या फिरगस कुटुंबांत तूं राव. आमच्या सांगाता आमच्या घरांनी तूं राव. आमच्या रस्त्यांनी आमी तुका मान करतना आमचे सांगाता राव. हे आराधना मुखांत्र आमी तुज्या मोगाची साक्ष जावंक आनी सगळ्या संवसारार तूं करूनच आमचे मोदेगात आसाय म्हणले खात्री जावं दी. मौनपणान आमकांच आमी उपकारी काळजान आनी मौनपणान तुजे मुखार समर्पिता. थोडो वेळ मौन रवया. सक्रामेंतांत आजाराच्या जेजू लागीं आमी उलोवया आनी जेजू आमचे लागीं कितें उलोवंक आशेता तें आमी आयकुया. आज आमी सुम्या जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब संभ्रमता. अधिकृत जावन पयले फावटी पवित्र त्रिंदाद तांची परगटणी करता. तेच पवित्र त्रिंदादीचे तेगी जण आमच्या मुखार ह्या उंड्या रुपार हजर आसात. तर हांकां मान करन आराधन करन गावया गीत हे देवा बापा. जीवन हे
अर्गान तुका समियाचिसो अर्गान तुका समियाचिसो आराधन तुका समियाचिसो आराधन तुका समियाचिसो महिमा तुका समियाचिसो महिमा तुका समियाचिसो प्रणम तुका समियाचिसो प्रणाम तुका समियाचिसो जय जय तुका समियाचिसो जय जय तुका समियाचिसो होगलाप तुका समियाचिसो होगळा तुका समियाचिसो स्तुती तुका समियाचिसो स्तुती तुका समियाचिसो जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुका अर्गां दिता जेजू हांव तुका अर्गां दिता जेजू हांव तुजेर विश्वास दवरता जेजू हांव तुजेर विश्वास दवरता जेजू हांव तुजेर बरो आसता जेजू हांव तुजेर बरो आसता जेजू हांव तुजो जाता जेजू हांव तुजो जाता जेजू हांव तुजी खुशी करता जेजू हांव तुजी खुशी करता जेजू म्हाका बक्षी जेजू म्हाका बक्षी जेजू म्हाका स्वीकार कर जेजू म्हाका स्वीकार कर जेजू म्हाका आपड जेजू म्हाका आपड जेजू म्हाका गुण कर जेजू म्हाका गुण कर जेजू म्हाका कुमोग कर जेजू म्हाका कुमोग कर जेजू म्हाका वाट दाखय जेजू म्हाका वाट दाखय जेजू म्हाका पवित्र कर जेजू म्हाका पवित्र कर मोगाचनो आमच्या जिवितांत आमचे मागणे एक ना एक रितीन देवान आयकला आमकां कितें जाय तें फावो केला आतां थोड्यो विनवण्यो हांव उसारतना थोडो वेळ मौन रावन सगळ्यांनी मौनपणान मागचें आमच्या कुटुंबांनी शांती आनी माया मोग रास करून दी म्हणून आमी मागया दादलो आनी स्त्री एकामेकाचो खऱ्या काळजान मोग करून दित म्हूण आमी मागया वेगळा साराक मुखार सरली दादलो आनी स्त्री परत एक जावनशाक आमी मागया आमाल पियोवणे आनी हेर वायट सवयाच्या संध्यांनी जिणी परिवर्तन करूंक मागया भुरगीं आनी वडिलां मदें मोगाचो संबंद घट जावनशाक मागया कुटुंबांतल्या भुरग्यांक युवा जाणांक बरी बोध आनी शगुणां भरीत जिणी फावो जावनशाक मागया माय सुनू आवय दुवे परी जियोवनशाक आमी मागया शेजारी कुटुंबां मदें माया मोग रास करच्याक मागया क्रिस्तांव कुटुंबांनी देव पवणे फुलोवण्याक मागया क्रिस्तांव कुटुंबां मागण्याची बिडार जावनशाक मागया फर्गस कुटुंबांत मुखारचे सर्व संभ्रमा पासत एक जावन व्हडले फेस्त CLCचो जुबलेव तशेंच फर्गजेचो दीस आनी हेर सर्व योजना यशस्वी जावनशाक आनी संभ्रम बऱ्या रितीन जावनशाक आमी मागया तशेंच आज सक्रामेतांतल्या सुम्या जेजूक आमी परगट मान दिता आसतना आमी चिंतिल्ल्या बरी सर्व शाबितायेन बऱ्या रितीन जावनशाक सुम्या जेजूक फावो तो मान आनी हेर क्रिस्तांव भावां मदें सुम्या जेजूचें हजरपण आमी दाखोवनशाक आनी ताका सहज जाल्ली जिणी आनी सुम्या जेजूच्या हजरपणाक खरी सक्त जावन जियोवनशाक आमी मागया
एकान उभे राहा. एकांतर आम्ही गायन करूया. जेसू बोया गौड्या जेसू स्वादिक बळ्या सर्गी तांतून देवलोय सदन माका आयलोय पळे हांव दिशेळी तुका सुकून गेली तुझे दैवड म्हाका पयसरक चडनाका. जेसू स्वादिक मोगा सांडलो हांवें तुका हेमकोंडा वाडदली पिसाय व्हड आदारली पाटी म्हाका आपय घाया तुझ्या लिपय नाडोन पवित्र रक्तान दवर सदां काळजान. जेसू सरसुंदरा बोधून भरतारा सूर्या प्रास्पर जळी मोवा प्रासट रुची बक्षी सोगी समेस करतो म्हाका कुरपेस जातस ये पयन काबार ससाक सोगी सरगार. बक्षी सोगी समेस करतो म्हाका कुरपेस जातस ये पयन काबार ससाक सोगी सरगार. निमाणे चरण आमी गायन केल्ले. आमचे इतल्याक एकडी बरी हाडणं आमचे इतल्याक मागणें करया. जायत्यो सुखी आमी केल्ल्यो आसात. समी आमच्यो सगळी सुखी बक्षी सगळ्या मनशा कुळाच्यो सुखी बक्षी सर्व आमची फातकां बक्षी आमकां कृपेस्त कर आमकां सुखेस्त कर. आमी ह्या संवसारांत यात्रीक जावन आसा. हे यात्रीक पयन बऱ्यान जिवंक आमकां तुजो आदार दी आनी यात्रीक पयन संपल्या उपरांत तुज्या सर्गीच्या राजान सुखेस्त जावन आसूंक आमकां तुजी कृपा दी. आनी ह्या खातीर सोम्या हो पुरुशांव आज आमी भेटयता. तुज्या पुता जेजूच्या स्नानाचें फेस्त आस आनी तुज्या पुताच्या स्नानाच्या फेस्ता दिसा सर्ग उक्तो जालो. पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपार देवलो आनी तूं उलयलोय. बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमी तरी एक देव सांगाता मेळ्ळ्यात. बाप उलयलो
पूत आयकता आनी पवित्र आत्मा पुताचे देंवता. हे विशेष घडीत ह्या घडिता मुखांतर तुज्या पुताचें व्यक्तित्व कितें, ताचें मिसांव कितें, ह्यो दोन संगती आयच्या फेस्ता दिसा स्पश्ट जातात. तुज्या पुता जेजूचें व्यक्तित्व जावन आसा तो तुजो मोगाचो पूत. आमी तुजी मोगाचीं भुरगीं आनी आमचें मिसांव कितें जावन आसा तो सर्वां बरें करीत गेलो. तो तुका आयकलो, तुवें सांगल्या बरी ताणें केलें. आमी तुवें सांगल्या बरी आनी तुज्या जाग्यार कोण आसात तांणी सांगल्या बरी करूंक जाय. तें आमचें मिसांव सर्वांक बरें करीत वेचें. तर ह्या मिसांवांत आमकां तुजो आशिर्वाद दी. आज आमी हांगातान वाट समकोन वेता आसतना आमच्या हर एकल्याचें क्रिस्ती व्यक्तित्व आनी आमचें मिसांव समजूंक आमकां तुजो आदार दी. सगळे आमच्या देशींत हें वरास भुरग्यांचें वरास म्हूण परगटलां आसता. थोडे इगर्जींनी आजच हो संभ्रम चलयला. भुरग्यांच्या वर्साचें उक्तावण 2 फिरगर्जींनी येदोळस केल्लें आसा. बेगीनच आमी आमच्या फिरगर्जेंत हाचें उक्तावण करतले. आनी सगळें वरास आमच्या भुरग्यां खातीर, भुरग्याच्या फुडारा खातीर, आत्मीय तशें लौकीक संगती खातीर आमी चड गमन दितले. हांव सकाळमंतल्या जेजू आमी वाट समकोन वेता आसा. आमच्या सांगातात राव, आमच्या सांगाता तूं समको. आमकां तूं वाट दाखय. आमच्या मोतीन बरी चिंतना घाल. आमी ही वाट समकोन येता ती शिशीण पळयनासतना, उलयनासतना, हांसनासतना, टायमपास म्हणल्या बरी न्हय. बगार आदींत हांव आमच्या मालगडींनी प्रारंभ केलें भक्तीपण. आदींत हांव आनी आजुनी जायतीं मालगडी तांकां नटल्यार ह्या पुरुशांक मेळटात. आनी हो पुरुशांक आमकां समेस्तांक हे करता बरीत घडीत आमच्या जिविताचो पुरुशां आमी बऱ्यान समकोन वचूं. आनी त्या देखून हर एकल्याच्या आमच्या काळजा मनांत तूं घाल. आमी समकोन वेताना आमी मात न्ही. आमच्या बराबर जायतो लोक उजव्याक दाव्याक मुखल्यान फाटल्यान वाहनाचेर ते नेणे आमकां पळयत आसात. आमचें भक्तीपण ते पळयतात. हाचे तावन ते प्रेरण जोडटात. जायतीं जाणां सक्रामेंतां पळोवन नमस्कार करतात, तकली बागयतात. आनी सडीत जावन हिंदू लोक तांकां देवाचें दर्शन जाता अशें म्हूण सांगून तांची ती तितली भक्त आसा, सिरियसनेस आसा. आनी त्या देखून आमी हर एकल्यांनी ह्या पुरुशांवर वांटो घेवची ती सिरियसली आमच्या खातीर, हेरां खातीर आनी प्रत्येक तरान आमच्या समया क्रिस्ता खातीर एक देख दिवच्याक, एक रुजवात दिवच्याक आमकां तें फळां दीक जावं म्हूण सांगून समया आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या समया मरिफात. देखून बसा. कोणा कडेन कुरीस आसा आनीक दुंपेली आसात पाद्र्या मुखार वाट दाखयलो. मुखार पयले कुर्सा बराबर 2 वाती आनी ताच्या बराबर दुंपेली वचोंक जाय. आनी ताच्या उपरांत फिरगस गवळी परिशदेचे सांदे आसात. हर एक वर्सा पुरुशांक काडटात. उपादेश कार्यदर्शी गुरकार आनी प्रतिनिधी संघ संस्थेचे अध्यक्ष आनी सांदे हे सगळें कार्य भक्तीपणान जावंक सहकार दिया. थंय हांगा तान लागले वेळार तुमकां उदक आसतलें. उदक काडून घेया, पियेया. बाटल्यो उडय नाकात. जागृतकायेन डस्टबिनान घाला. वसरे उदक वसरे. आनी ताच्या उपरांत बँडां आसतलीं. भुरगीं, स्त्रियो, दादले आनी माणे, आलतार भुरगे, पयल्या कुंभाराची भुरगीं, ताच्या उपरांत आलतार भुरगे आनी ताच्या उपरांत सकाळमेताच्या आराधनाचें वाहन घेतलें. आतां भुरगीं कारवसा रास पडो नाकात. दुलोप जेजू मोगाळ उद्दार कद्दार आमी गायन करया. दुलोप जेजू मोगाळ उद्दार कितलो मोवाळ दिसतामचो आमचे संगी दीस रात रावता. आमकां सांबाळ चलयता. ताचे बागार हेर कोण आसा. संपूर्ण प्रीत मोकतलो तासो सांगता
Lahir kau nasa Atau yang rawa usana kada. Sabun pritmo kertolong Taso sangatam kandila Wanto David mogason Kakulta chike divorti Moti sodaryoto Vecikat myak potlon dharta आपल्या श्रद्धांना दैता बापाक दिता तांका वचन कुर्बेशेऱ्याने डैता आपले रथ मास्तांका गावो तांचे तैतो एक जाता बापाक दिता तांका वचन कुर्बेशेऱ्याने डैता आपले रथ मास्तांका गावो ताचे तैतो एक जाता मोगाळीचा जेसू सोम्या सस्ताताव मोकर देल्या मानताव साईबा तुझो उपकार सर्पण करताव नमस्कार जातो आमचो इश्यास चिन्ही जातास काबारी निर्मी आम्ही भोगूंक तुका रूप रूपागी सरकारी जातु आमचो इश्यास
जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूंच म्हाका जाय हालेलुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूंच म्हाका जाय आर्गा तुका स्तुती तुका आर्गा तुका स्तुती तुका Gesù, tu mozo Dio. Gesù, tu mozo Dio. Alleluia, Gesù, tu mozo Dio. Gesù, tu mozo Dio. Arga tuka Stuti tuka Arga tuka Stuti tuka Gesù, tu moje sot. Gesù, tu moji vat. Alleluia, Gesù, tu moje sot. Gesù, tu moji vat. Arga tuka Stuti tuka Arga tuka Stuti tuka Gesù, tu mozo vois. Gesù, tu moja dais. Alleluia, Gesù, tu mozo vois. Gesù, tu moja dais. Arga tuka Stuti tuka Arga tuka Stuti tuka Alleluia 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 Arga tuka Stuti tuka Arga tuka Stuti tuka
ಪ್ರಭು ಯೇಸು ನೆಲೆಯಾಗುವರು, ನನಗಾಗಿ ಬಲಿಯಾಗುವರು. ಬಲಿ ಪೂಜೆ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ನೆಲೆಯಾಗುವರು, ನನಗಾಗಿ ಬಲಿಯಾಗುವರು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. ಪ್ರೀತಿಯು ಸಂಸ್ಕಾರವಾಗಿ ಮಾರ್ಪಡುವ ಪಾವನ ಬಲಿಯು, ಹೃದಯದ ಕಂಗಳ ತೆರೆದು ನಾ ನಿಂತಿಹೆ, ಕಾದಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಪ್ರಭುವೇ. ನನ್ನಯ ಪಾಪವನ್ನೆಲ್ಲ ವಹಿಸಿದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ದೇವಾ, ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವಾಗಿ ಕರದಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದಾಗ ನಿರ್ಮಲವಾಗಿಸು ನನ್ನಾತ್ಮವ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವಾಗಿ ಕರದಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದಾಗ ನಿರ್ಮಲವಾಗಿಸು ನನ್ನಾತ್ಮವ. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. ಹೃದಯದ ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನೀಗಿಸಬಂದಿಹ ಪ್ರಭುವೇ, ಮುರಿದಿಹ ಮನದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಾಲಿಸು, ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಶಾಂತಿಯ ನೀ ಹರಿಸು. ಕವಿದಿಹ ಕತ್ತಲು ಸರಿಸಿ, ಬೆಳಕನ್ನು ಹರಿಸು ನೀ ಪ್ರಭುವೇ. ನಿನಗಾಗಿ ಬಾಳಲು, ನಿನ್ನ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು, ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸು ನನ್ನ ದೇವನೇ. ನಿನಗಾಗಿ ಬಾಳಲು, ನಿನ್ನ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು,
ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. Namo Namo Jesu Krista Pundiaru Paliponascha Namo Namo Solvondara Sacramentantam Karacha सर्गीं सुदेव तूं आमकां मेळूंक रावलाय. भेवपूण लिपून तुवें हुंड्याचें रूप घेतलाय. हुंड्या वायनारीन तूं आमचें खाण जाता. आमच्या मोगान भरून तुकाच तूं समर्पिता. Namo Namo Jesu Krista Pundiaru Paliponascha Namo Namo Solvondara Sacramentantam Karacha जिणेचें सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या. तुजे थावन बसून आशेन हांगा रावल्या. जेजूये आमकां मेळूंक तुये. तुजे कृपेचें देण्या भांडार घेवन ये. Namo Namo Jesu Krista Pundiaru Paliponascha Namo Namo Solvondara Sacramentantam Karacha लागीं सरतांव सोम्या सातांव तुजी गोडसाण. तुजे संगी रावन विसरतांव जिणे कोडसाण. संतोष जातांव आमी घेवन तुजें दर्शन.
पुंड्यारूपार्ली पुनश्चा नमो नमो सोडवंदरा साक्रामेंतांतां काराच्या नमो नमो जेसु क्रिस्ता पुण्यरूपार्ली पुनश्चा नमो नमो सोडवंदरा साक्रामेंतांतां काराच्या जेजू स्वादिक मोगा सांडलो हांवें तुका यें कोंडा वाटली पिसाय व्हड आधारली पाटी म्हाका आपय घायांत तुज्या लिपय नाणोन पवित्रतान दवर सदां काळजांत जेसु सर्वसुंदरा बोधुलो बर्तारा सूर्या प्रास्परजळी मोवा प्रासर रुची मोक्षी सुखी समेस तर तू म्हाका कुर्बेस जातस हे पैठवान सासराक सुखी
ಪ್ರಭು ಯೇಸು ನೆಲೆಯಾಗುವರು, ನನಗಾಗಿ ಬಲಿಯಾಗುವರು. ಬಲಿ ಪೂಜೆ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ನೆಲೆಯಾಗುವರು, ನನಗಾಗಿ ಬಲಿಯಾಗುವರು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. ಪ್ರೀತಿಯು ಸಂಸ್ಕಾರವಾಗಿ ಮಾರ್ಪಡುವ ಪಾವನ ಬಲಿಯು, ಹೃದಯದ ಕಂಗಳ ತೆರೆದು ನಾ ನಿಂತಿಹೆ, ಕಾದಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಪ್ರಭುವೇ. ನನ್ನಯ ಪಾಪವನ್ನೆಲ್ಲ ವಹಿಸಿದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ದೇವಾ, ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವಾಗಿ ಕರದಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದಾಗ ನಿರ್ಮಲವಾಗಿಸು ನನ್ನಾತ್ಮವ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವಾಗಿ ಕರದಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದಾಗ ನಿರ್ಮಲವಾಗಿಸು ನನ್ನಾತ್ಮವ. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. ಹೃದಯದ ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನೀಗಿಸಬಂದಿಹ ಪ್ರಭುವೇ, ಮುರಿದಿಹ ಮನದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಾಲಿಸು, ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಶಾಂತಿಯ ನೀ ಹರಿಸು. ಕವಿದಿಹ ಕತ್ತಲು ಸರಿಸಿ, ಬೆಳಕನ್ನು ಹರಿಸು ನೀ ಪ್ರಭುವೇ. ನಿನಗಾಗಿ ಬಾಳಲು, ನಿನ್ನ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು, ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸು ನನ್ನ ದೇವನೇ. ನಿನಗಾಗಿ ಬಾಳಲು, ನಿನ್ನ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು,
ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವನೇ. ಬಲಿ ಪೂಜೆ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ನೆಲೆಯಾಗುವರು. ನನಗಾಗಿ ಬಲಿಯಾಗುವರು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು.
पुंदारा आराधन तुका उंड्या रूपान तू लिपून आसा दैवीक तुझो
ಯೇಸು ನೆಲೆಯಾಗುವರು, ನನಗಾಗಿ ಬಲಿಯಾಗುವರು. ಬಲಿ ಪೂಜೆ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ನೆಲೆಯಾಗುವರು, ನನಗಾಗಿ ಬಲಿಯಾಗುವರು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭಜಿಸಲು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆ.
सक्रामेंटचा आशीर्वाद घेवच्या पयले या सगळ्या पुरुषांची मांडावळ अपूर भयंकर शिस्तेन भक्तीन आमी ह्या संवसारांत यात्रीक जावन आसा बसयल्या गांवाक आमचे पैन ह्या वर्सा आमी विरगस कुटुंबाचो ध्येय घेतला तुमकां द्वेशितेल्यांक शिराप न्हय आशिर्वाद मागा आशिर्वाद म्हळ्यार हांवें शिराप न्हय सांपावरूचीं उतरां तुमकां दितेल्यांक आशिर्वाद मागा सगळ्यांक आमी आशिर्वाद मागया बरें करतल्यांक वायट करतल्यांक आमच्या वैयक्तीक जिवितांत ह्या आमच्या क्रिस्ती भावार्थाक ह्या पवित्र सभेक आमच्या भारताक आनी सगळ्या संवसाराक कोण मनशाचो द्वेश करतात कोण मनशां सृश्टीचो द्वेश करतात कोण मनशां जायत्या बऱ्या संगतीचो द्वेश करतात ताका समेस्तांक देवा आशिर्वाद दी सक्रामेंता आशिर्वाद दी म्हज्या तोंडांत हांव शिराप कितेंच भायर सरना जावं समेस्तांक आशिर्वाद मेळो आशिर्वाद म्हळ्यार हांवें शिराप न्हय सर्वेस्परा देवा ह्या सगळ्या वर्सां म्हज्या तोंडांत आनी म्हज्या हर एक उतर आशिर्वादाचें जावन दी म्हजेर बिलकूल जो शिराप पडना जावं आनी कोणाकच हांवें शिराप मागना अशें म्हाका तुज्या बेसावांनी बर पवित्र एवकरिस्ताच्या बळान आमची क्रिस्ती जिणी फडाबरीत करया म्हणून संदेश आज सगळ्या फिरगस कुटुंबाचें कोंपरीचें पेस्त भाव बांदपणाचें पेस्त मोगा एकवटाचें पेस्त ह्या फिरगेच्या उदरगते खातीर जायत्या याजकांनी धार्मिकांनी लायकांनी सेवा दिल्या वावर केला जायतीं जाणां अंतरल्यांत समयांत तांकां ससनाच्या गोपांत निरंतरी संतोशान सांबाळ गांवांत परगांवांत असल्या हर एकल्या तुजो आशिर्वाद दी आयचो संभ्रम इतल्या अपुरबायन करूंक आज दिल्ल्या सर्वांक तुजो आशिर्वाद दी कोण आमचेर मागूंक विसरला कोण आमच्या मागण्याची गरज आसा कोणाचो मागता बसयला तांचे बसूत तांकांय तूं आशिर्वाद जा वीस आनी 100 वर्साच्या सुरवेर आमी आसा फकत 11 दीस पाशा जावच्या संदर्भाचेर परत तुजो आशिर्वाद समेस्तांचेर आमी मागता समया तुज्या सक्रामेंताक आमी आतां मान करता ह्या देवडा सक्रामेंताक प्रार्थुया ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुज्या सोडवणे सोफळ जांस आमचे ती आमी बोगी सरको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रासवड करताय ससनाच्या ससनाक आमेन.
भाऊ भयणीनो, आता सरबत त्याने हांगा दवरले आसा. वसा सरबत पियेया, पाटी येया. आनीक एक 5 मिनटां भितर वाती वांटूंक आमी प्रारंभ करता. सगळ्या विरगज कुटुंबाक वाती आसतल्यो. हर एका कुटुंबाच्या एका सांद्यान मुखार येवन ह्यो वाती व्हरच्यो. ह्यो वाती हांगा मुखार हाडा आनी आगमेंत हाडा. वाती आनीक आगमेंत वाती आमी पेंजार करया. आलतार भुरग्यांक आया. एकलो हांगा ये रे. पाद्र्या भुरग्यांक ये व्हर सेबता. वाती काडून बोकलेक दवर मिसाल. सरबत हांगा सर्व करून जाता की आतां इंत वसाचें पडटा. म्हळ्यार ही टी बसली परती उठोव नाका नाका हांव जाणा. सरबत जाय पूण उठोवन वचों नाका. सो हांगासर हाडूंक जाता जाल्यार हाडून दिया. ना जाल्यार तुमी ते वचोन पिवन घेया. हांगा हाडा रे वाती. आगमेती हांगा हाडा. सक्कडी वाती हांगा हाडून रावा. सुबेज कर रावा. अशें अशें अशें. हातान काडून घे. उबे रावया. वातींचे देवाचो आशिर्वाद मागया. सर्वेस्परा देवा, तूं जावन आसा ही आमचो उजवाड. जेजूक ह्या संवसारांत संवसाराचो उजवाड जावन तुवें धाडली. आनी जेजून म्हळें, हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड. जो कोण म्हज्या उजवाडान चलता तो काळोखान पडचो ना. ह्यो वाती उजवाडाच्यो संकेत. त्यो पेटतात आनी आमकां व्हरतो संदेश दितात. आमची जिणी उजवाडा भशेन वाती भशेन त्यो पेटजय, करगजय आनी हाचे तावन हेरांक उजवाड लाभजय. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो ते पळोवन दीत आनी तुमच्या बापाक महिमा दिवन दीत. वात घेता आसतना ह्या वातीन कितें संदेश आटापलो तो आमच्या जिवितांत आमी घेवंक आनी उजवाडाची भुरगीं जावन आमी चलोवंक. आनी ह्यो वाती खंय काळोख आसा तो भावार्थाचो उजवाड, शेगुणाचो उजवाड परगटूंक आमकां तुजो आशिर्वाद दी म्हूण आमी मागता. ह्या फेस्ताक उमा केल्ल्या सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्ता आमच्या समया मरिफात. आमेन. आतां तुमी ह्यो वाती थंय व्हरा. त्यो वाती भितर व्हरून दवरा. फिरगज कार्यदर्शी आतां संबंद जाली नांवां वाचून सांगतली आनी तो व्हड तुमी येवन वाती स्विकार करचे म्हणून विनंती आसा. आतां मानाची वात वांटतात. जी कोणाची नांवां उलो करतात तांणी येवन विगार बापातावन मानाची वात स्विकार करचें. फिरगज गवळीक परिशद, सर गवळीक परिशद सांद्यांनी येवन मानाची वात घेवची. उपाध्यक्ष श्री अरुण डिसोजा, कार्यदर्शी श्रीमती ज्योती डिसोजा, 39 वाड्याचे गुरकार आनी प्रतिनिधी, विविध संघ संस्थेचे अध्यक्ष, 3 कॉव्हेंताच्यो वडीलणी, सिस्टर ज्योतिका, सुपिरियर बेतेल कॉव्हेंत, सिस्टर अल्फोन्सा एंड्रिल, सुपिरियर निर्मला कॉव्हेंत, सिस्टर हेजिल्डा जोसेफ, सुपिरियर सेंट अलोशियस गर्ल्स कॉन्वेंट. नेमक सांदे सांगल्या बरी विग्गी हांव आतां सांगी.
कुटुंबाक मानाची वाद वाड्याची नांवां आपयतना त्या त्या वाड्यांत आसल्या वाड्याची नांवां आपयतना त्या त्या वाड्यांत आशिल्ल्या कुटुंबाच्या एक एक सांद्यांनी मुखार येवन मानाची वाद स्विकार करचें. क्रिस्त राय वाडो, कोसेसांव वाडो, फातिमा पयलो वाडो, फातिमा दुसरो वाडो, ग्वादलुपे वाडो, भगेवन कुर्सा वाडो, मिनीन जेजू वाडो, लूड्स वाडो, नित्यादर पयलो वाडो, नित्यादर दुसरो वाडो, भलायकी माय वाडो, रोजार माय वाडो, रोजाय पयलो वाडो, रोजाय दुसरो वाडो, रोजाय तिसरो वाडो, जेजूच्या पवित्र काळजा वाडो, सांत आंतोन पयलो वाडो, सांत आंतोन दुसरो वाडो, सान फ्रांसीस सावेर पयलो वाडो, सान फ्रांसीस सावेर दुसरो वाडो, सान फ्रांसीस सावेर तिसरो वाडो,
सांजुजे पयलो वाडो, सांजुजे दुसरो वाडो, सान लॉरेन्स वाडो, सान लुवीस पयलो वाडो, सान लुवीस दुसरो वाडो, सान मिंगेल पयलो वाडो, सान मिंगेल दुसरो वाडो, सान पाऊल पयलो वाडो, सान पाऊल दुसरो वाडो, सान पेद्रो वाडो, सान रीता वाडो, सान सेबेस्त्याव पयलो वाडो, सान सेबेस्त्याव दुसरो वाडो, सान सेबेस्त्याव तिसरो वाडो, सान तेरेज वाडो, वेलंकनी वाडो, मिलार माय वाडो, कोंप्रीच्या इतरा मुद्दम दिल्ल्यांची नावा संतोष डेल्फिन पायस अँड फॅमिली इन्फंट जीजस. आता मुद्दम दिल्ल्यांची नावं वाचताना तांणी मुखार येवन मानाची वात घेवच्याक विनंती. संतोष डेल्फिन पायस अँड कुटाम मिनीन जेजू वाडो 5000. अपोलिन डिसोजा वेलंकनी 3000. सॅमसन डिसोजा सान फ्रांसिस सावेर दुसरो वाडो 3000. आता 2000 दिल्ल्यांची नावां
Ivan Suchitra D'Souza, Lourdes. Stephen Nita Roach, San Francisco Xavier Puelo. Mary Coelho, San Francisco Xavier Tisro. Gracie Rodriguez, Fatima. Gracie Molly D'Souza, Rosario Puelo. Hilda D'Souza, Sant Anton Puelo. Magdalene Crasta, San Therese. Sylvester and Dinah Fernandez, San Sebastián Puelo. Josephine D'Souza, San Sebastián Puelo. Lenny Ferravo, Valencia. आता 1000 दिल्ल्यांची नावा. Philip Ferravo and family, Lourdes Ward. Anita Rudy D'Souza, Rosario Dusro. Marian Shanti D'Souza, San Luis Puelo. Anthony Amit D'Souza, Lourdes. Aslin Santanez, Minin Jesu. Agapita Flavia D'Souza, San Pedro. Naunaka, Bolaiki Mai Vado. Naunaka, Fatima Puelo Vado. Legion of Mary, Permanur. Kishore Sylvester D'Souza, Rosario Tisro. Harry D'Souza and family, San Pedro. Avinash Lavina D'Souza, Lourdes. Godwin and Princia D'Souza, San Luis Dusro. Alvin and Jesse D'Souza, Coseswado. Darren Desa, Fatima Dusro. Adni Desa, Fatima Dusro. Richard Juliet D'Souza, Velankani. Derek Jyoti Montero, Bondel. Neri L. D'Souza, St. Michael First Ward. John Lavina Ferravo and family, San Paul Puelo. Naveen Janet and Jasmine D'Souza, San Sebastián Puelo. Joseph Celestine D'Souza Anikutam, San Rita. CLC Permanur. Roman Gracie D'Souza, Nityadar Dusro. Dolphy D'Souza, Pavitra Kalza Vado. Clement Montero, Velankani. Cyril Joseph D'Souza, Guadalupe, Painshirupui. Agnes Mary Dicunna, San Francisco Xavier Puelo, Painshirupui. altar भुरगे वसाबता ती पुरुषांक तयार रावा आनी कोण तेणें पुरो उबी आसात दयाकन येवन बसा जागो जायतो आसा खाली आसात कदेलां 2600 कदेलां घाली आंत कदेलां खाली आसचीं पळोवंक बरीं दिसनात आतां दोव पडना 7 वरां जावनात जायते तुवें क्रिस्मसाक न्यू इयराक दोव पडटा म्हूण सांगून तेणें पुरा पोर्टिकोन बसतात हांव जाणा पण म्हजी मस्त विनंती ही खालती म्हणची न्ही खालत्यावर न्ही खालती विनंती जातल्या लोकांनी थंय हांगा आडे मॅटार बसल्यार बरें ती हॉलाच्या मॅटार इगर्जेच्या मॅटार हेणे बसल्यार बरें आतां दोव पडना जायते आनी आतां कितली जाली 5:35 आतां मिसाची तेसां वाचूंक सांगतात कुशेन मिसाक तेसां दिल्लीं आसात ताच्या मिसाचें बलिदान प्रारंभ जाता सवाय 7 वरांचेर भोवशे आखेर जातलें आनी थोड्यो मानाच्यो वातयां कडेन उपरांत दिवंक आसात आमी आतां बेगीन मिसाचें बलिदान प्रारंभ करता आनी ताच्या उपरांत सकाळांकी जेवण हांगासर आसतलें त्या देखून आनी कोणीय उबे रावन आसा जाल्यार प्लीज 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 हाचे वरवीं आमी सर्ती सांगूंक जायना ही मानवी मानून घेया आनी बसका आसल्यार येवन बसा कोणीय उबे रावचें नाका म्हूण परत हांव तुमकां उडासा काडटा देव बरें करूं
अर्गामीस दितात मॅग्दलिन क्रास्ता आणि कुटाम सांतेरेस अल्फ्रेड प्रमिला डिसोजा फातिमा पहिलो ऑरेल डिसोजा आणि कुटाम सामिंगेल पहिलो स्टेल्ला डिसोजा बलाइकेमाई जेम्सी फिग्रेडा बलाइकेमाई सिल्वेस्टर फर्नांडिस आणि कुटाम सान सेबेस्टियन पहिलो सियोन जेनियल डिसोजा नित्यादार दुसरो ग्रेसी वेगस आणि कुटाम सान फ्रांसिस सावेर पहिलो फ्रांसिस चंद्रा प्रमिला डिसोजा पानीर फिलिप फेरावो आणि कुटाम लूट्स ऑस्वल्ड डेल्वी मोंतेरो जिसचे बहुपवित्र काळीज विश्वास फ्रांसिटा डिसोजा नित्यादार पहिलो ऑस्कर फेरावो सामिंगेल दुसरो रेयोना मरिया मोंतेरो जिसचे बहुपवित्र काळीज अल्बर्ट जे फेरावो लूट्स ऑल्विन सुचिता संतानेस बळोक जिजू जॉर्डन आणि जोविन डिसोसा वेलंकनी लॅन्सी रुफिना डिसोसा विलियम सेलेन डिसोजा सामिंगेल पहिलो स्टीवन ज्योती आणि डेलरिया सेबेस्टियन दुसरो क्रिस्टिन कोएल्लो सांथेरेस मग्दलिन आणि जीवन फर्नांडिस बलाइकेमाई गॉडविन आणि प्रेन्सिया डिसोजा सान लुईस दुसरो प्रिसिल्ला संतोष आणि स्वीडल डिसोजा बलाइकेमाई लाजरस डिसोसा आणि कुटाम फातिमा पहिलो लावित प्रीतम डिसोसा सान फ्रांसिस सावेर दुसरो पाउलिन क्रास आणि कुटाम सान फ्रांसिस सावेर पहिलो वेरोनिका वेगस सांतांतोन दुसरो विनीत विल्सन डिसोजा नित्यादार पहिलो विजित जेसन डिसोजा नित्यादार पहिलो एडेलिन आणि अनाबेल ग्रेस सान सेबेस्टियन दुसरो क्लिफर्ड डिसोजा सान सेबेस्टियन पहिलो रोनाल्ड ज्योति डिसोजा वलेन्सिया विल्फ्रेड रेका डिसोजा रोजारियो दुसरो ब्लेस्विन टेल्लिस नित्यादार पहिलो एनवेल मैक्टन मोंतेरो सान लॉरेस ऑल्विन मीना डिसोजा जिसचे बहुपवित्र काळीस प्रीतम शरल मिनेजस फातिमा सान सेबेस्टियन चमानाक मोनिका मस्करेनस सामिंगेल पहिलो रवि फेरावो सांथेरेस जॉसलिन विवियन फेरावो सांथेरेस ऑल्विन अनिता डिसोजा सान पाउलो दुसरो लिशा जेस्लिटा डिसोजा सान पाउलो दुसरो वलिटा स्मिता डिसोजा अंजेलोरू जिसिंता गीता डिसोजा भगवंत कुरिस नवीन डिसोजा सान सेबेस्टियन पहिलो रोनाल्ड मोंतेरो भगवंत कुरिस डील जर्मी अनिता मोंतेरो जिसचे बहुपवित्र काळीस जेडन वॉरन वॉस मडंत्यार हेन्सल वीना कार्लो वामंजूरू सेबेस्टियन डिसोजा जिसचे बहुपवित्र काळीज ऑरेल डिसोजा फातिमा दुसरो रायन आणि लॉयसी डिसोजा जिसचे बहुपवित्र काळीज उदया सविता डिसोजा सामिंगेल पहिलो नॅन्सी डिसोजा नित्यादार दुसरो कार्मेन मोंतेरो जेजुराय बेन्नी नोएल मोंतेरोच्या आत्म्याक मी स्थिता नॅन्सी डिसोजा नित्यादार दुसरो ब्लेज लॉरेन्स मोंतेरोच्या आत्म्याक मी स्थिता कार्मेन मोंतेरो जेजुराय थॉमस डिसोजाच्या आत्म्याक बेन्नी डिसोजा जिसचे बहुपवित्र काळीज फ्रेडरिक डिसोजाच्या आत्म्याक विनीता डिसोजा सांथेरेस अम्ब्रोस वेगसच्या आत्म्याक ताची कुटुंबादारा सान पाउलो दुसरो बोनावेंचर डिसोजाच्या आत्म्याक पाउलिन क्रास्ता आणि कुटाम सान फ्रांसिस सावेर पहिलो माइकल डिसोजाच्या आत्म्याक ग्रेटा डिसोजा आणि कुटाम सान जुजे दुसरो जॉर्ज ब्रॅक्स च्या आत्म्याक लविना ब्रॅक्स लूट्स मोनिका फेरावो आणि जेराल्ड मोंतेरोच्या आत्म्याक डेरिक ज्योती मोंतेरो बोंदेल लॅन्सी आणि आयडा डिसोजांच्या आत्म्याक तिची कुटुंबादारा भगवंत कुरिस ऑल्विन बेनेडिक्ट डिसोजाच्या आत्म्याक ज्योती डिसोजा सामिंगेल दुसरो घरच्या आल्मा खातीर मी स्थितात मग्दलिन क्रास्ता आणि कुटाम सांथेरेस एल्विरा डिसोजा सांथेरेस विन्सेंट शांती डिसोजा आणि कुटाम नित्यादार पहिलो अविनाश लविना डिसोजा लूट्स हेनरी आणि गीता डिसोजा नित्यादार पहिलो रोनाल्ड ज्योति डिसोजा वलेन्सिया विल्फ्रेड रेका डिसोजा रुजाय दुसरो ऑल्विन अनिता डिसोजा सान पाउलो दुसरो देव बरें म्हणची दोन उतरां पुरुषांक वाड सोंग रायल्या सर वाड्याच्या गुरकारणीक आनी वाड्याकारांक आडमकुद्र कोपलातावन सर वेवस्था केल्या अध्यक्ष कार्यदर्शी आनी सर सन्यासो कुंभाराची वस्त घालून आयल्या सर भुरग्यांचो आनी वडिलांचो
वाटेर स्वयंसेवक जावन सेवा दिल्ल्या कातोलीक सभा CLC आणि इतर वाड्याकारांचो पुरुषांक वाहनां दिल्ल्या रोशन डिसोजा DL जेर्मी मोंतेरो आणि हारून वेगस सक्रामेंताच्या वाहनाक आणि इगर्जेक डेकोरेशन केल्ल्या सुपर डेकोरेटर्स जोसेफ मोंतेरो आणि सिल्वर स्टार डेकोरेटर्स स्टीवन वाहनाचेर ध्वनिवर्धक दिल्ल्या प्रिन्स साऊंड्स सुनील वेगस एंजल साऊंड्स रोशन वाहनां शिस्तेन रावंक कुमो केल्ल्या ICYM संध्यांचो बसकाची मांडावळ केल्ल्या फिगर्स गवळी परिशद संध्यांचो तशेंच फिगर्जेच्या सर्व संघटनांच्या संध्यांचो बावटो दान दिल्ल्या झिऑन जर्सी हाजीत फेरावर राणीपुरा आणि सयत दिल्ल्या JMJ जोसेफ डिसोजा बँड हाव लेडी ऑफ मेर्सी जॉय स्टार बँड काटीपळा तशेंच सेंट सेबेस्टियन बँड पेरमंडनूरू व्हिडिओग्राफी केल्ल्या डेल्सन मिडिया डेरेक तशेंच एरियल व्हिडिओग्राफी केल्ल्या हमर वेगस ओपन शटर्स लाईव्हाक वाहन दिल्ल्या सेंट सेबेस्टियन एरेंजर्स नवणीत उदकाची वेवस्था केल्ल्या विजय के वेगस फातिमा पैलवाडो जेवणांची जबाबदारी घेतल्या हिलरी हाल्फ्रेड जेर्मी आणि स्वयंसेवक संध्यांचो आडमकुद्रू कोपेला तावन तोकोटू हायवेच्या बगलेन तणकाड नितळाय केल्ल्या कुमो केल्ल्या कॉर्पोरेट वीणा मंगळा हिसो ಪರಮಪ್ರಸಾದ ಮೆರವಣಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಶಿಸ್ತನ್ನು ಕಾಪಾಡಿದ ಪೊಲೀಸ್ ಕಮಿಷನರ್ ಆಫೀಸ್ ಕಂಕನಾಡಿ ನಗರ ಪೊಲೀಸ್ ಠಾಣೆ ಮಂಗಳೂರು ಪೊಲೀಸ್ ಆಯುಕ್ತರು ಮಂಗಳೂರು ಸಹಾಯಕ ಆಯುಕ್ತರು ಕಲ್ಲಾಪು ಪೆರ್ಮಣ್ಣೂರು ಇವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಅದೇ ರೀತಿ ಕಂಕನಾಡಿ ನಗರ ಠಾಣೆಯ ಪೊಲೀಸ್ ಟ್ರಾಫಿಕ್ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೂ ಅನಂತ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. अकरेक सर्व व्यवस्था सुव्यवस्थित रीतीन मांडून हाडून मार्गदर्शन दिवच्या आमच्या मोगाळ विगार बापांक तांकां सांगात दिवच्या सहाय्यक विगार बापांक देव बरें करून परत जमलेल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं. भाव भयणीनो, फाटल्या जायत्या फेस्तांनी तुमी मस्त मोठ धुमधान हें सगळें दिलां, पूण पिर्जेंत हांगा हांव आयिल्ल्या कोणी रावनातली. ह्या फावटी कोंप्रेच्या फेस्ताकी पिर्जेंत रावल्यांत, व्हडल्या फेस्ताकी पिर्जेंत रावल्यांत. आतां पिर्जेंत कित्याक रावतात, आतां इल्लें उणें उणें जावन आयलें हें. आदीं वारी मोठी म्हणून आहल्यो फिरगजींनी, आनीक पिर्जेंत म्हण सांगल्यार सगळ्या फेस्ताक एक व्हड दान दिवचें अशें म्हण सांगून तें दान दिता आसतना फाटल्यान कितें म्हण तांच्या जिवितांत वर्तें अजाप या बरेंपण जाल्लें आसा आनी त्या देखून ती पिर्जेंत रावतली. आतां ही जायत्या फिरगजींनी पिर्जेंत रावतात. ह्या फावटी आज लिओ मागदलेन कुटिन्ना सांत तेरेज वाडो हांची नात इल्ली भलायकेंत मस्त अस्कत जाल्ली. बारी तांकां बें आहलें भिरांत आसले. श्वेता आनी मेल्वीन हांची धूव तांणी भोव सांगोण केल्ली आसतली. आनीक तें भुरगें बरें जालें. आमच्या तिस्कालाक येता तें भुरगें शिकतेत आसा आनी त्या देखून देवा कर्गान जावन आनी सेबेस्तियांवांत मजत मागिल्ल्याक ती मजत मेळिल्ल्या खातीर ती पिर्जेंत रावल्यांत आनी त्या देखून पिर्जेंत रावल्ल्या ह्या कुटुंबान मुखार येजय आनीक वारी मोठी खाणगी जय म्हूण सांगून हांव विनंती करतां.
एकवटा आयल्या भेटूंक बलिदान जावय सोम्या समाधान जावून तुझे वरदान गुनो वायला मी हाडून आयल्या माझा रक्तान बदल मन मागता जिविताच्या गानाक अत्रेता आत्मिक पोषण दी मन परता जेवण तुझे गोमोगाचे सोम्या दी आमकां कांचीचे जेवण तुझे गोमोगाचे सोम्या दी आमकां कांचीचे उतर तुझे ऐकता जिणेत पडच्या काशेता वाटेन तुझ्या मिसळता सोम्या दिया आमकां बेसांव उबी तुझ्या मासानी रक्ता लाभय घटाय आत्मिक समाधान उसवाडाय सोम्या आमचे जीवन येण्यान तुझ्या घरांक पावन जेवण तुझे गोमोगाचे सोम्या दी आमकां कांचीचे जेवण तुझे गोमोगाचे सोम्या दी आमकां कांचीचे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सवे आसो जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो इतल्या व्हडल्या संख्यान या संजेच्या वेळार तुम्ही हांगासर संगता जमल्यात पेरमानूर फिरगज व्हडलो जनसंख्यो एकवटांत नावाडदीक जाल्लो गांव हो चरित्रेंत पाणीरसो वांटो हो स्वतंत्र जावन 108 वर्सां संपलीं आनी या जाग्यार सबार अजापान जाल्यांत आमी तें देखता भोंवतणी दोळे गुंडायल्यार अजापांचें रासच आमकां दिसता तुमकां समेस्तांक हांव अभिनंदन पाठयतां आयच्या दिसा कोंप्रिसो आयतार आचरण करच्या ह्या वक्ता सान सेबेस्त्यांव आमचो पात्रोन दोडतो मारतीर वैद संत शिपाई संत तो आमच्या हर एका कुटुंबाचेर ताची भरपूर आनी धराळ आशिर्वादां वतूं आनी त्याच वेळार जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी येवकारिस्तांत हजर आसलेलो
तो आमकां मार्गदर्शन दिवन आमची सर्व कामां यशस्वी रितीन करून दी म्हणून या मिसाच्या बलिदाना वेळी आतां आमी मागया. आज आमी जेजूच्या पवित्र स्नाना विशीं पवित्र पुस्तकांत समजणी जोडता. ताचें पवित्र स्नान आमकां पवित्र स्नान काण घेवंक एक मार्गदर्शन जावन आसा. आमी आदारलेले सर चुकी आनी पातकां ह्या संदर्भार मते काडन देवा लागचें बोगसणें मागया आनी नितळ अंतस्करणान हे मिसाचें बलिदान देवा बापाक समर्पण दिवया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धर्म आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून म्हगे मन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सर पदवेदारा ससनाच्या देवा, जॉर्दान नदींत जेजून स्नान घेतलें, पवित्र आत्मो ताचेर देवलो आनी तो तुजो अपूर्व असो पूत म्हूण तुवें सभे मुखार परगटलें. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्या आनी तुवें आपणायिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक
तुज्या मोगांत तिरवंक कृपा दे. हें आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो दे तुज्या सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससना. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसप. पळया, हो म्हजो सेवक, हांव ताका सांबाळून धरतां. हो म्हजो विंचून काडलेलो, ताचे थंय म्हजो आत्मो संतुसता. ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला. राष्ट्रांक तो न्हीद हाडटलो. तो भोब मारचो ना वो आपलो ताळो उबारचो ना. रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकोंक दिवचो ना. चंचलेलो चिवो तो मोडचो ना. मिनमिनती वात तो पालवोवचो ना. खरेंच तो न्हीद हाडटलो. पृथ्वीर न्हीद स्थापीत करीसर तो तकसो ना वा धमसो ना. द्वीप ताच्या शिकवण्याची वाट पळयत आसात. हांवें सर्वेस्परान तुका निती पसत आपयलां. हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारलां. हांवें तुका परजेचो करार आनी राष्ट्राचो उजवाड केला. कुरड्यांचे दोळे उगडूंक, कैद्यांक बंधनांतली सुटका दिवंक, अंधकारांत बसलेल्यांक कालके खणींतली भायर हाडूंक हांवें तुका नेमून दवरला. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोवकार. सर्वेस्पर आपले परचे शांतीचो आशीर्वाद दिता. सर्वेस्पर आपले परचे शांतीचो आशीर्वाद दिता. देवाच्या भुरग्यानो सर्वेस्पराक नावाडा. महिमा आनी पदवी ताची एकल्याचीच म्हूण हरसिया. ताच्या नावाक फावो ती महिमा दिया. ताच्या पवित्र सद्र्या मुखार प्रणिपात करा. सर्वेस्पर आपले परचे शांतीचो आशीर्वाद दिता. सर्वेस्पराचो ताळो उदका वयल्यान गाजता. उदका राशीचेर सर्वेस्पर उबो जाला. सर्वेस्पराचो ताळो निजायकी गणगणीत वय गंभीरायेन गाजता ताजो ताळो. सर्वेस्पर आपले परचे शांतीचो आशीर्वाद दिता. सर्वेस्पर आपले परचे शांतीचो आशीर्वाद दिता. धर्मदूताच्या कृत्यांतले वसाप. तो वळपेद्रून उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भिवून चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता. सगळ्या मनशा कुळाचो सोमी म्हणटल्या जेजू क्रिस्ता मारिफात शांती लाभता म्हणले सुवार्ता देवान कशें इस्रायेलाच्या भुरग्यांक परगट केली ते तुमी जाणान. जो हांवें स्नान परगटलें त्या उपरांत गलिलियांत सुरू जावन आख्ख्या जुदेयान
कशें घडलें तें तुमकांच कळीत आसा. देवान कशें नाजरेताच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयांती तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसराचे पदवेकाल आसलेल्यांक बरें करीत गेलो, कित्याक देव ताचे सांगाता आसलो. देवाचे उतार हे देवाचे उपकार. Alleluia, alleluia. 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 Alleluia. Isai so somyan kelo. Soto sulla sami pavya. Berkat divya dinvasuya. Mahima stuti gavya. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. तवळ जेजू जुवांव लागचें स्नान घेवचे खातीर गलिलेया तावन यॉर्दान न्हंयतडीक आयलो. पूण जुवांवन ताका आडावंक पळयलें. हांवें तुजे लागचें स्नान घेजय आसता तूं म्हजे लागीं येताय ताणें म्हळें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सक्कड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुवांव कबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एका पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. आनी तेदमा आकाशांत एक ताळोय हे परी आयकलो. हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवाला. देवाचें उतर. वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, तरणाट्यानो आनी भुरग्यानो, आयच्या दिसाचो संदेश हांगासर फाटल्यान पडद्याचेर घाला. पवित्र एवकारिस्ताच्या बळान आमचें क्रिस्ती जिवीत फळाबरीत करया.
आमच्या या नावार्थीक फिरगजेन पेरमानुरांत आज संतोषाचो दीस, एकवटाचो दीस, 108 वर्सां आदीं आमकां हांगासर हांगा ह्या जाग्यार न्हय एक छापल आसले, छापल बांदली व्हडल्या जाग्यार. तिके पयस वचोंक जाता म्हणल्या उपरांत थोडो काळ गेलो आनी 1932 इसवेंत ह्या अपुर्बायेचें फिरगज ही जावन बांदपां सुरू जाली. आनी आज मुंदरसून कितल्याक पावल्यान म्हणून आमी देखता. आज कोंप्रेसो आयतार आचरण करता आसतना म्हणजे भाव बांदावपणाचो वा एकवटाचो आयतार भोव गद्दळेन आमी आचरण करनूच आसा. सा सेबास्तांवाच्या सेरोतेपणाकाल जावचें सर बरेपण आनी अजापां आमी बगून आसा. आनी आयच्या दिसा पवित्र एवकारिस्तांत खरोच उंड्या रुपी हजाराच्या आमच्या मुखेल्यान म्हणजे सोम्या जेजू क्रिस्ताक आमी आमच्या रस्त्यांनी व्हेलो, मान सन्मान केलो, सबारांनी आमचो पुरशांव देखलो, भोव शिस्तेन भोव अपुर्बायेन आमी जेजूक रस्त्यांनी भोंवडायलो. आनी ह्या संदर्भार कितें घडलें, ताणें हर एका व्यक्तीचेर, हर एका संस्थांचेर जात कात मत लेकी नासता ताणें आशिर्वादां घालीं म्हणलो आमचो बरवसो. ह्या पुरशांवाद्वारे आमचे मदलो आनी आमच्या परिसरांत जियेतल्या सर्व जातींच्या मनशां मदलो संबंद वाडो आनी चडो म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. सबार रितींचे पुरशांव आसात. खेळांत शिल्ड मेळ्ळ्या कुडले गाडयेचेर बसून शिल्ड उखलून धरून कॅप्टन बसता आनी उरलेले पुरा सांगाता येवन एक पुरशांव काडटात. राजकारणी एलिसावांत जिखलेल्या वेळार पुरशांव आसाच. मरणाचो पुरशांव आमी पळयला. मरणाच्या घरांत आतां पुरा आमी आमची वाहनां आसलेल्यान वाहनाचेर येता पूण पयलें पुरशांव रत्त येवचें आसलें. फिरगज सांत सांतिणीक तो पात्रोन जाल्यार बेसपाच्या सांजेर पुरशांवार आमी व्हरता. जेरुजलेमाक जेजून जैते वंत प्रवेश जाता आसतना ताका कत्त्याच्या पाठीर बसयलो. त्या वेळार कत्तें म्हळ्यार व्हडलें कुदरेलान कत्त्याचेर बसलो म्हळ्यार व्हडलो मनीस. ताच्या पाठीर बसून वाटेर वस्तुरां हांतूळ होसान्ना दाविदाच्या पुताक अशें ऑलिव ताळयो घेवन ताका मान आनी सन्मान केलो, पुरशांव काडलो. धार्मीक संगतींनी अन्याय जाल्ल्या वेळार आमी पुरशांव काडटा. आनी आयचो पुरशांव 2025 वर्सां आदीं ह्या संवसारी जियेल्ल्या आनी आतां उंड्या रुपी एवकारिस्तांत हजाराच्या आमच्या सोम्या जेजूक सांगाता घेवन आमी पुरशांवार हांगासर आयल्या. तर मोगाच्यानो कोण हो जेजू जाच्या लागीं आमी मागता, जाच्या लागीं आमी उलयता. कोण हो जेजू? पेद्रू आपोस्तलाक तो निजायकी क्रिस्त देवाचो पूत, मगदेलाच्या मरियेक तो रब्बोनी म्हणजे मेस्त्री, कुरड्या बार्तिमेवाक तो दोळ्यांचो वैज, दुबावे तोमासाक तो मुजो देव आनी मुजो साहेब, समारितन स्त्रियेक तो एक प्रवादी, आरेगराक तो पातकांचो बोगसाणें दिवपी, नाहीम शहराच्या विधवेच्या पुताक तो जीव दिवपी, पेद्रोच्या सासूमायक तो एक वैज,
आनी लाजराक तो ताचो इश्ट अशें एक एकल्याक तो एक एक जावन आशिल्लो हर एक जावन आशिल्लो तर म्हाका जेजू कोण तांकां जेजू कोण म्हणलें पवित्र पुस्तकान दिलां आनी आमी समजून घेतलां तर म्हाका जेजू कोण एक सवाल आमच्या मुखार 2025 वर्सां आदीं ह्या संवसारी येवन 30 वर्सां प्रायर जुवांव बाप्तिस्ताच्या हातीं जॉर्दान नदींत आपणे पातक करिनातल्यार पातकी लोकांच्या मदें तांची पातकां आपणाचेर घेवन पवित्र स्नान घेतलोलो खालतो तो जालो कित्याक जुवांव बाप्तिस्त जेजूच्या की व्हरतो न्हय तेन्ना ताणें सांगलां ताच्या पांयाचे वाण्यांचो बांद सुटोवंक हांव योग्य न्हय आनी तसल्या मनशान जुवांवच्या हातांतावन पवित्र स्नान घेतलो म्हणटा आसतना कितलो खालतो तो जालो म्हूण थंयच कळटा पवित्र स्नान घेतलेल्या उपरांत कितें घडलें पवित्र आत्मो पारब्याच्या रुपार ताचेर देवलो आयची सुवार्ता आनी आकाशांतावन एक ताळो आयकलो हो म्हजो मोगाचो पूत ताचे तुमी आयका म्हाका जेजू कोण बापान सर्गीन तावन संवसारीन धाडलेलो श्रेश्ठ मिशनरी सांतिसीम त्रिनाळीचो दुसरो जण म्हजो सडवणदार मोडा हें देवाळ आनी 3 दिसांनी आपूण तें परत बांदतलो म्हणून म्हणलेलो सदुसेवांक आनी फारिसेवांक सवाल घाल्लो पातकी आनी खोट्या जाक्केवाक सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावत जाय म्हणलेलो थालिता कुम जायराच्या घरा वचून मरण पावल्ल्या जायराच्या दुवेक जिवंत केल्लो निष्ठूर कुर्साचें मरण मरोन 3 दिसांनी पुनर्जीवन जाल्लो आनी आमकांय पुनर्जिवंत बसयलोलो सरकार सोडून बापाच्या उजव्या कुशीन बसलोलो ह्या संवसारीन आसतना 5 उंडे आनी 2 मासल्यांनी 5000 लोकांक वाडलोलो तोच स्वामी जेजू तुजे आनी म्हजे खातीर निरंतर पवित्र येवकारिस्तांत हजर आसचो तो ताणें आमकां सोडलेली व्हडली आस्त जावन आसा ताचें हजारपण ताची कूड आनी ताचें रगत आमकां सोडतो गेला तो फाटीं गेला पूण सोडून गेला व्हरून वचूंक ना हांव सर्गेंत हांव देवोन आयलां हांवूच तो जिविताचो उंडो हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो बरोबशाचें उतरां उलयल्लो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मांस म्हणून सांगलोलो म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता भवार्थ आमचो चडोवंक ही जावन आसा ताची बरोबशाची उतरां तुमच्या पुर्वजांनी केल्ल्या उंड्या बरें न्हय तांणी मान केलें कडपांतले उदक पियेलें पूण ते मरोन गेले कित्याक तें संवसारी खाण हांव दितां तें संवसारी खाण न्हय सर्गेंत हांव देवोन आयिल्लो उंडो सर्गेंचें खाण कोण तो खाता तो ससनाक जियेतलो त्या देखून मातयेची केल्ली कूड मात्र मातयेक वेता
आत्मो सर्गेंत हांव इल्लो सर्गेंच्या राजाक फाटीं वेता. वेच्या पयले शुद्ध जाय कित्याक ह्या मातयेंत बुडला त्या देखून पुलगत्रेक वेता आनी ताणें केल्ल्या बरेपणाक तो शुद्ध जावन सर्गें वेता. बरेपण पावना जाल्यार आमचें मागणें आनी आमची दिल्ली मिसां ताच्या बळान तो सर्गें वेता. जिवितसो उंडो जेजू क्रिस्त ही उतरां पुरा उलयला आनी पवित्र एवकारिस्तांत ताकाच आमचे खातीर सोडन सर्गेंच्या राजाक तो फाटीं गेला. ह्या एवकारिस्ताच्या मेजा बावारी आमी सदां वा हप्त्यांत एक फावटी आयताराचें जमता, ताची कूड आमी सेवता आनी बोळ जोडता. मोवाच्या पळये भोंवती मूस जमलेल्या बरें आमी आयताराचें इगर्जांनी जमता. मोवांचो मूस मोव खाता बोळ जोडता. चडतेक आशिल्लें तें जोगासणेन राखून मुखल्या गरजेक दवरता. तो मोव पाड करिना पूण खाता कित्याक ताणें बळवून जाय परत वचून उबोन वचत जाय, मोव हाडीत जाय आनी ताचो उद्देश ताणें पूर्ण करीत जाय. ताका दिल्लें मिसांव ताणें सारक्या रितीन चलोवन व्हरीत जाय. त्या देखून तो इल्लेशें मोव खाता. एक सांगणी अशी आसा, प्रायवंतांक बोळ बेताचें, दुवेक बोळ शिताचें, सुनेक बोळ निसाचें, तर आमकां क्रिस्तांवांक बळ पवित्र एवकारिस्ताचें. वेळ बदलत, काळ उतरतीत, वर्सां धांवतीत, शेकडे पाशार जातीत, एवकारिस्तांतलो जेजू मात्र निरंतरी आमचे संगी रावतलो. तो काल, आज, फाल्यां, परवां, ससनाच्या ससनाक हो पवित्र एवकारिस्त सेवन परत आमी पळया वेदीचेर आसलेलीं फाटलीं उतरां. ताच्या बळान आमचें क्रिस्ती जिवीत फळाबरीत करया. आमेन. दया करून उबी रावात. आतां आमी आमचो बोवार्थ उचारया. एकाच देवाक सत मानता, सर्वपदवेदार बाप तो, सर्ग आनी प्रथमेचो, दिसत्या आनी नादिसत्या वस्तूंचो रचणार, आनी एका सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सत मानता, देवाचो एकलोच पूत तो, सर्व काळा आदी बापातावन जल्मला, देवातावन देव, उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातावन उपजल्लो खरो देव. तो देवातावन जल्मला, ताका रचूंक ना, बापाच्या सैमाचो, ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासत आनी आमचे सर्वणे पासत सर्गांतावन तो देवलो, आनी पवित्रात्म्या वरवीं आंकवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पांच पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनिके पेलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो, आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता, ईश्वर आनी जीवदातार तो, बापा आनी पुता तावन नीज जाला. बापा आनी पुता बराबर
ताकाय संसर्ग नमस्कार आणि महिमा फावो प्रवाद्यावरवीं तो उलयलो एके पवित्र कॅथोलिक आणि देवदूतांवरवीं स्थापलेले सभेक सत मानता पातकांच्या भक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आणि मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आणि ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाच्यानो आमचे लागीं मस्त तेसावां आसात. 3 तेसावां पंथाक पावत जाय आनी जारी जाय म्हूण आमची आशा. त्या देखून आमी थोडीं तेसावां आतां हांगासर उच्चारून सांगता आनी आमचे सामुहीक रितीन उच्चारलेलीं ही तेसावां खंडीत जावन देव मानून घेतलो म्हूण आतां बरवसता. मोगाळा बापा पवित्र सभेची मुखेली जावन आसच्या पापसाहेब सर गोळी बापांक एजाकांक धार्मिकांक एवकरिस्तांतल्या जेजूचो लागशिल्ल्यान सांगात भोगोवंक आनी आपले ताबेन दिल्ल्या भावार्थ्याचो पोस करूंक आत्मीक गाठाय लागबय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी आनी अधिकाऱ्यांनी आपणाक दिल्ली जबाबदारी प्रामाणीकपणान करूंक तांकां उमेदीन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांक देवबिरांतीन वाडय आनी तांकां बरो फुडार लाभय. तांणी कुटुंबां तशें समाजेन उपकारा पडचे बरी देखी बरी जिवीत जियोंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या वडिलांनी तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताची देख घेवन कुटुंबांतल्या सान्यांची मोगान जतन करूंक आनी माया मोगाचे कुटाम बांदून हाडूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक हाजीर जाल्लेल्या समेस्तांनी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवन पवित्र स्नानांत आमकां दिल्ले मिसाव भक्तीन पाळोवंक आनी त्या प्रकार जिवीत मांडून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर्व दानींचेर आनी हिताचिंतकांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या उदारपणाक आनी बऱ्या मनाक तांकां प्रतिफल दी आनी सर्व बेसावांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या मोगाळ बापा आतां आमी उच्चारून सांगलेली थोडी प्रार्थना आनी आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत रोंबोन आसलेले हेर विशय सक्कडे तूं जाणाय. खंयचें सर्व आमच्या बऱ्याक पडटा तें मात्र आमकां फावो कर. खंयचें आमच्या बऱ्याक पडना तें आमकां दिवंक वचनाका. हें आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मागीर पाटी वसा काणीको पाटयेन दवरलेल्यो हाडा इजमोल जमा करून उपरांत तुमी हाड नेवची. सोम्या तुझे सत्य
म्हज्या बाबा भयणीनो, आमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेत्या पोळी सभेच्या गांवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गींच्या कणवळ्या बापा, तुज्या पुरबायच्या पुताक परगट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता ती देणी मानून घे. मनशांची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार कुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानान ती कुशी पाळली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटवणी बदलून ताचो कुर्साचो यज्ञ जावं दे आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचून दी. आमच्या सुरमंडरा जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदरा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉर्दान नदींत विचित्र खुणांनी पवित्र स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें परगट केलें. मनीस जाल्लो तुजो शब्द आमचे मदें खरोच आसा म्हूण आमी सतमानूंक सर्गर्तां तुजो ताळो आयकोंक दिलो. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलें. आनी दुर्बळ्यांक सडवणेची बरी खबर दिवंक आनंदाच्या तेलान माखून ताणें ताका अभिषेक केलो. देखून आतां सर्गींच्या देवदूतांचें गायन संतोषान आमी तुजे मुखार गायता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेन ते तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परादीत जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Babarta so good purgatoria. Gesù melo, Gesù जीवन झाला, Gesù नव्यान येतलो. बापा, आमचे सडवणे पसत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणाचो, ताच्या अनंतभरीत पुनर्जिवंतपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ इश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पस्ताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू समे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयल्लें सासणीक दान तूं आमकां करूं. अशें देवाचे माय बाबा घेवन तांक वार मरयेच्या, बागेवन जुजेच्या, बागेवन धर्मदूतांच्या, सब्यास्त्यांवाच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसरून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या भगवान बापाच्या आनी पिटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेचे समेस्त गवळ्या आनी मनियार्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगांत थीर कर. तुझे हुजिरी तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. भोवकनवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या रासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बगून ससनाक दोशी जातल्या म्हणून आमकां बरोवचो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देर घेवन गावुया. आमच्या बापा
सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दे. सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबरशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्या जेजून ह्या संवसारांत हाडलेली आनी ताच्या मरणा उपरांत ताच्या आपोस्तलांक आनी मेळ्ळेल्या हर एकल्याक वांटलेली एकच जावन आसा शांती. त्या देखून आमकां मेळ्ळेली शांती आतां आमी एकामेका लागीं वांटून घेवया. शांती तुमचें सोबें आसूं. देवाचे शेळिये संसाराचे पकडतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पकडतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पकडतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त येवकारिस्तांतलो, जाका आमी आज आमच्या पेंटांनी मार्गांनी पुरशांवार व्हेल्लो तो, सबार बेसांवांक घाल्लो तो. हेच देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक हांगासर हजर आसली आमी समेस्तां सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सांबाळून.
जेजुये आमच्या जिणयेंत तूं ये. दी आमकां घटा यत्नाचे, दी आमकां उर्बा सेवेचे, गुरूच्या सेवा सर्वांची सेवा तुझी. दी आमकां घटा यत्नाचे, दी आमकां उर्बा सेवेचे, गुरूच्या सेवा सर्वांची सेवा तुझी. सेवा सर्वांची सेवा तुझी. दी आमकां घटा यत्नाचे, दी आमकां उर्बा सेवेचे, गुरूच्या सेवा सर्वांची सेवा तुझी. जीवन जेजू आमकां भरता. ये जेजू ये आमच्या काळजांत तूं ये. ये जेजू ये आमच्या जिणयेंत तूं ये. दी आमकां घटा यत्नाचे, दी आमकां उर्बा सेवेचे, गुरूच्या सेवा सर्वांची सेवा तुझी. She calls on Somya
बिनवाशी काळजान सोम्या आराधन करता उपकारी मोनांतल्या अर्गा दिता अज्ञान तुझ्या आयलाय मोग तुझो नियाळटा अज्ञान तुझ्या आयलाय मोग तुझो नियाळटा अंतरांत आसतना दैरान म्हाका बदले कश्टा आकांता वेळार दैवीक उतर दिले अर्गा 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 तुका जेजू अर्गा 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 तुका जेजू मोच्या सडवून दारा दैवीक जीव दातारा तुझ्या सडवून दारा दैवी जीव दातारा बिनवाशी काळजान सोम्या आराधन करता उपकारी मोनांतल्या अर्गा दिता अज्ञान म्हज्या आयलाय मोग तुझो नियाळटा अज्ञान म्हज्या आयलाय मोग तुझो नियाळटा प्रार्थोया कणवळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता आमी तुजीं खरीं भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दे हें देणें आमकां फावो कर तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो मिसाचें बलिदान संपलें वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान ताची सुवार्ता जियोंक हांव तुमकां धाडटां देवाचे वडुपकार देखून बसा मित्र आमगे आसा त्यो मानाच्यो वाती फादर रॉनी थोड्यो मानाच्यो वाती वांटूंक आसात देखून त्यो तुमी वांटच्यो हांगा सकयल येणें देंवन थंय वसा येणें तान देंवन भाव भयणीनो आज जेवण आसा आमी जेवणाक तुमच्या लागीं दान इसारूं ना पूण थोड्यांनी कुशेन दिल्लें आसा ताचें नांव सांगता तांणी मुखार येवन ह्यो मानाच्यो वाती फादर रॉनीक तावन व्हरून वेच्यो लियो कुटीन मागदलेन क्रास्ता आनी कुटाम सान तेरेज वाडो 25,000 रुपये अँड्रिया रॉन्सन अक्षता मोंतेरो पवित्र काळजा वाडो 10,000 रुपये डेलरिक झिऑन रायन डेल्मा मोंतेरो पवित्र काळजा वाडो 10,000 रुपये आयडा मोंतेरो ग्वादलुपे वाडो पावणशे वर्सांचो जल्म रिस्पोर जालो त्या लेखार 30,000 रुपये
लॉरेन्स आणि शांती डिसोजा कोसेस वाडो 5,000 रुपये. गॉडविन अरुण डिसोजा फ्रांसिस हवेर दुसरो 5,000. निया प्रिशा लोबो राणीपुरा 5,000. लॅन्सी फेरावो कोसेस 5,000. स्टॅनी डिसोजा LIC वलंकणी 5,000. डेव्हिड डिसोजा कुटाम फ्रांसिस हवेर दुसरो 5,000. डायरन ॲडनी डेसा फातिमा दुसरो 3,000. डेनिस वॅलेंटाईन डिसोजा विन्फेंट जीजस 3,000. स्टीवन नीता रोच फ्रांसिस हवेर पयलो 2,000. आल्बर्ट जे फेरावो लुड्स 2,000. विन्सेंट डिसोजा कुटाम नित्यादार पयलो 2,000. सेवरीन डिसोजा नित्यादार पयलो 2,000. रेनिशा पायस रिटा 2,000. स्टॅनी पायस रिटा 2,000. तेरेसा डिसोजा सबॅस्टियन पयलो 2,000. अल्विन मीना डिसोजा सेक्रेड हार्ट 2,000. फिलिया डिसोजा ग्वादुलपे 1,000. गॉडविन प्रिन्सिया डिसोजा लुईस दुसरो 1,000. ॲस्टन ॲल्डन डिसोजा सबॅस्टियन पयलो 1,000. डेल्विन डिलिना डिसोजा सांत आंतोन पयलो 3,000. क्लेमेंट मोंतेरो वेलांकणी 1,000 रुपये. हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना आनी थोड्यो मानाच्यो वाती दिवंक आसात आनी त्यो इफादार रॉनी दिजे म्हूण उपकार मागता. ह्यो मानाच्यो वाती भाव भयणीनो तुमी थंय पळयतात बोआपूर भायरचो सबॅस्टियनचो बावटो खांबो उबारलो. वो तुर्तान आमी उबारलो फकत 20 दिसां भितर. आनीक पयलें दान हाजी मुख्य प्रेरण दिल्लें फोकस ड्रायव्हिंग स्कूल प्रशांत हाणें. हांव 1,00,000 रुपये दिता म्हणून 1,10,000 रुपये ताणें दिल्ले आसात. आनी ताच्या उपरांत हांवें ह्या फाटल्या 5.5 वर्सांनी कोणा कडेन पयशे दिया म्हूण विचारलें ना. पूण ह्या बावट्या खांब्याक ताणें प्रेरण दिल्ल्याक हे 100 लाखाचें येवजन मुखार वयच्या खातीर थोडे सिलेक्टीव जाणांक हांवें फोन केले, मेसेज केली वॉट्सॅपार आनी तक्षण तांणी स्पंदन केल्लें. अशें 100,000 रुपये थोड्याच मनशांतावन आमकां मेळ्ळ्यात. तांणी नांव आसूंक तर मुखार येवन फादरांनी तावन इमानाची वात व्हरून वेची. फोकस ड्रायव्हिंग स्कूल प्रशांत. विल्फ्रेड आशा डेसा नित्यदा दुसरो वाडो 1,00,000 रुपये. फोकस 1,10,000 रुपये. लेस्ली ब्लेझी डिसोजा इन्फेंट जीजस आनी पुरा 50,000 रुपया लेखार दिल्ले. रोनाल्ड दिव्या डिसोजा सबॅस्टियन पयलो 50,000. प्रकाश डिसोजा सबॅस्टियन पयलो 50,000. सान पेद्रू कोपेल उल्लाला होयगे 50,000. बोनिफस आनी फिलोमिना डिसोजा सांत आंतोन पयलो 1,000. जोझफ संतोष आनी प्रिसिल्ला डिसोजा भलायके माय वडो 50,000. जॉर्डन आनी जोविन डिसोजा वेलंकणी वडो 50,000. वलेरियन आनी सिसिलिया मोंतेरो सबॅस्टियन दुसरो लग्न बंगराळे उत्सवा लेखार 50,000. फिरगज गायन मंडळी 50,000 रुपये. गायन मंडळीच्या अध्यक्षिणीन आमच्या पेल्सीबायन ही वात व्हरून वेची आनी सांपेद्रू कोपेल उडलालो होयगे हाची जबाबदारी पळोवनच्या प्रेम प्रकाशन वात व्हरून सजय म्हूण हांव उपकार मागता. ताच्या बराबर मानाच्यो वाती आतां दितात. बँड स्पॉन्सर आज तांणी मुखार येवन वाती व्हरच्यो. लाजरस डिसोजा फातिमा पयलो 15,000 बँड स्पॉन्सर. मेल्विन आनी रेडविन मोंथेरो सबॅस्टियन तिसरो वाडो 15,000 रुपये बँड स्पॉन्सर. आज आमी विशेशतरान देवाघर घालिता. मेनोरा शाइना कुटिना खातीर सांतेरेज वाडो उडोवन हांवें सांगलें ताची भलायकी मस्त बिगडिल्ली बारी बें तांकां आसलें. भुरगें बरें जालां देखून तांणी आज पिरचेंत खाण गेल्या. आनी थोड्यो मानाच्यो वाती दायकन व्हरूंक विनंती आसा. आज सरबत दान दिलां. मारिया गेम्स टीम उल्लाला होयगे. बऱ्या फाल्या वेळार फेस्तांक आनी शिबिरा वेळार आमकां केदाळे मास्टली दान दितात. प्रमुख दानी हेरी आनीक तेरेजा डिसोजा कुटाम सान पेद्रू वाडो. बॅकड्रॉप्स फॉर क्रिस्मसाक नव्या वर्साक आनी आज हें सगळें धर्मात दिलां. इवन ताणें त्या विशयांत कांय उल्लेख केल्लोय ना नांव सांगचें म्हणून हांवें नांव सांगचें. जोझफ मोंथेरो बाबेटा बॅकड्रॉप्स हरियबटी ताणें पयशे काणगी नासतना बोआपूर बायन हें नेटयलां. उपकार बावडटात आनी मुखार येवन मानाची वात व्हरची. जेवणाची कावंटराची जबाबदारी घेतल्या जेर्मी मोंतेरो, आल्फ्रेड डिसोजा आनी हिलारी कुटिना. मानाची वाती दायकन व्हरून आसा. आनीक सोडा दान आज 3,000 सोडा हाडल्यात. जेवण जिरवणच्या खातीर जिरवण जावच्या खातीर हरियक वर्सा दितात. नेत्रावती मिनुगार संघ उडलाला होयगे. हरियका फेस्ता परबांक फुलां दान दितात कुशयेन संतोसान. विजय बबिता वेगस फातिमा पयलो वाडो. नितळाई सांबाळूंक
पयले मागीर बारी व्हडली गरज हांगासर कावन्सिलर आमचो बेझिल डिसोजा आनी समेस्तांनी ह्यो वाती वरिजय म्हूण सांगून हांव विनंती करतां. आतां वाती पळया विशय घालत जाता म्हणल्यार लास्ट मोमेंटाक आज 12:30 पावणे 1 वरां म्हणसरी थोडी दान दिवंक येतात. निमाणे घडये येवचे चड देखून हांवें मानाच्यो वाती ह्यो केल्यो आमी डेकोरेटीव वाती हाडच्यो. लास्टाक नांवां चिंती हाडल्या बरी येतात आनी एके बटी पयले बटी डेकोरेटीव वाती खाली जावच्यो आनी देखून सिंपल वाती दिवचे पडल्यो. दयाकर माफ करा आनी तुमकां देव बरें करूं. फादर तुमी वयर या. उरले अनाउन्समेंट हांव मागीर सांगता. आज हे मिसाचें बलिदान भावा भयणीनो बोवापूरबायन आमकां भेटयलां. चे मुखेलपण घेतलां रेव्हरंड डॉक्टर रोनाल्ड कुटिना पद्र्याब गांवान किन्निगोळीचे. तांची वोट बर्ती 40 वर्सां सोंपतात. परवा एप्रिलाच्या 30 तारखेर त्या वोटदीक हांव हजर आसलो आनी तांची वोट किन्निगोळींत जाल्ली. रुबी उत्सव म्हणटा आमी. 25 वर्सां जुबल्यो करतात, 50 वर्सांचो करतात. आतां थोड्यांनी बरो 40 वर्सांचो जुबल्यो करून सुरू केला. कित्याक म्हळ्यार 50 वर्सां काजारी मनशां पाद्र्याब वोट मेळपांत उरतात गी रांद गी. फातर वारली पिंटो 50 आनी 2 वर्सां जातात. तांचें नशीब. आनी आमी म्हाका 38 वर्सां जातात. पाद्र्याबा 40 वर्सां परवा एप्रिलाच्या 30 तारखेर सोंपतात. ताचेच माय फिरगजींत ताची वोट उरल्या सांगाता जाल्ली. आनीक आमची वळख सेमिनरींत स्पेशली देवशास्त्र शिकता थियोलॉजी 2 वर्सां फाटी मुखार हांव फर्स्ट इयर थियोलॉजी आसतना पाद्र्याब 3rd इयर थियोलॉजींत आसलो. आनी सोशल अकॅडमी म्हूण सांगून सेमिनरींत एक संघटन आसा. कन्नडा अकॅडमी, मलयाळम अकॅडमी, कोंकणी अकॅडमी, सोशल अकॅडमी, हिंदी अकॅडमी. आतां सोशल अकॅडमीचो कार्यदर्शी फादर रोनाल्ड कुटीन आसलो. आनीक ताचेर म्हाका मोग पडलो. कित्याक म्हूण सांगल्यार तो पळोवंक सुबीत तांबडो गरो म्हूण मोग पडलो न्ही. ताचें बारी टायमींग, पंक्च्युअलिटी, सिस्टमॅटीक, क्लीन, नीटनेस म्हाका तें बारी पसंद. तुमी जाणात फाटल्या 5.5 वर्सां जावन टायमींग, पंक्च्युअलिटी, सिस्टमॅटीक, क्लिननेस, नीटनेस हें सगळी हांव सांबाळून आयलां. तें पाद्र्याबाच्या जिवितांत हांवें कितल्यागी वर्सां आदीं म्हळ्यार वोट मेळून 40 जाल्यार परत्या 44 वर्सां आदीं हांवें पळयल्लें. तें म्हाका व्हरतें प्रेरण दिलां. आनी त्या खातीर हांवें बरो संदर्भ सुद्दां नासलो पाद्र्यापाक हांगासर आपोवंक. ताणें हांगा मस्त तेंपा उपरांत येवचें म्हणून लागलो. दुसऱ्या सुवातेर भाव भयणीनो 90 इसवेंत पाद्र्याप नारामपाडींत विगार जावन आसलो. नारामपाडीची थोडीं हांगासर सैरीं दैरी आसात, थोडीं हांगा सेटल जाल्लीं आसात. आनीक तुमकां नारामपाडी विशयान दिलें म्हण खडी थोड्यांक गोत आसा. आतां हांव कारकोळांत मनीस पाद्र्याप हांगा विगार आहलो पळय 5 वर्सां FPS मनीस. ताचे फाटून हांव सहायक विगार आसलो. तो त्या वेळाचेर बारी नावाडीक रेती दिवचो पाद्र्याब. म्हाका फादर रॉनी नारामपाडी हांव कारकळ आसा आलतोडी पोलतोडी. ताणें म्हळें क्रिस्मसाच्या उपरांत 26 ते 30 तारखे पर्यंत इस्कालाच्या भुरग्यांक रजा आसा. एक 4 दीस सकाळींचे वडांक 2 पापरां भुरग्यांक रेतीर दिवंक म्हजे लागीं ताणें विचारलें. हांवें विगाराडे परमिशन विचारिचें न्ही. पूण विगार दिसतना विगार म्हणूंक लागलो इट इज टू अर्ली फॉर यू टू स्टार्ट प्रिचींग रिट्रीट म्हणूंक लागलो. अशें म्हळ्यार रितीर दिवंक तुका प्रायसड जावं ना. तुका वोट मेळून 2 वर्सां मात जालीं. इतलें टू अर्ली जालें म्हूण सांगून. पूण फादर कुटीनाडे हांवें रॉनी कडेन सांगलें. हांवें तो म्हणूंक लागलो तूं ये, तूं रेती दी म्हणूंक लागलो. पाद्र्या वाडे सांगलें फादर म्हाका रजा आसा आनी हांव येता फादर म्हणून सांगून पयशिल्ल्या नारामपाडी बसार बसून हांव कारकळटावन गेल्लो. आनी थंय पाद्र्या बाटू 4 दीस रावलो. पाद्र्या मेज काणगोवन बूक काणगोवन आनी कडी कोण करचे कोण आयल्यान कितें आयल्यान पुरा सिस्टमॅटीक बरोवन आहलो पळोवन आहलो थंय. त्या काही 250 कुटुंबां जाल्यार सुमार एक 300-400 लोक सकाळीं आनी संजेर भुरग्यांक रेतीर हांवें दिल्ली आसा. आनी थोड तावन ह्या वर्सा रेतीर काणगोवनान जायते आदल्या वर्सा पर्यंत आमच्या दिसच्या जायत्या फिरगजींनी थोडे कडेन 2-3 बोटी काश्यांत 3 बोटी रेतीर हांवें दिल्ली आसा आनी थोडे 2 बोटी रेती दिल्ली आसा. तशें तांणी म्हाका मुखेलपण दिल्लें, तांणी म्हाका प्रेरण दिल्लें, तांणी म्हाका प्रोत्साह दिल्लो. आनी त्या देखून तें दाळे उडास काडटा. म्हाका नारामपाडीचें नांव आनी फादर रॉनीचें नांव मरा पर्यंत रेतीर एक संबंद जावन विसरून वयचें ना. ताचे उपरांत पाद्र्याब
CODP आणि IST संघ संस्थे आसात आणि थंय 12 वर्सांनी तांणी सेवा केल्ली आसा आणि म्हजो इश्ट अभिमानी जावन आमचे मुंदासून गेल्ले. परत कटिलांत विगार जावन गेल्ल्या वेळार थंय तांणी म्हाका रिती दिवंक आपयल्ले. हांव रिती दिवंक गेल्लो. उपरांत बशप्यांत विगार आसले पोरूंच्या वर्सा पर्यांत आनीक थंय इंट्रस्टींग जालें म्हळ्यार कोंपरीच्या फेस्ताक मिस शर्मा सो म्हाका तांणी आपयल्लें डिसेंबराच्या पयल्या हप्त्यांत तांचे फेस्तांवचे. आनी त्या दिसा इतलें मोड आसलें, मीस जालें आनी मिसाळार शर्माव जालो. पुरशांवर येताना आपणे पुरशांव इल्लो मुखार वचचें जाल्यार कोंडापटे पावस त्या दिसा. आनी पावस पडलो जाल्यार पदराणी आनी लोक आपणे पावसान भिजून सगळो पुरशांव तांणी भक्तीपणान काडिल्लो. पदर ती 6 वर्सां आसून बरें मुखेलपण तांणी दिल्लें आसा. आनीक म्हाका आज कितें उडास आयलो म्हळ्यार आज दनपारा उपरांत एकदम मोड आं. तुमी जाणात आमी 3 वरांचेर हांगा कोपेला वरतो कोंडावटे मुगलत आसा. आत्तां मागीर पावस पडटा गी म्हणल्यार बरी आसा. कांय हांवें उल्लेख करूं ना. हांवें म्हाका ते येतालो म्हाकाच आज बावाडटा आसल्यार दुबाव आयलो. आज पडटात पावस म्हणल्यार बरी. आनी हांव ती पुरशांवर येताना थंय बोरा कडेन आसले कोले मोड सैबा इतलें मोड ह्या दिसांनी केदार जाल्लें ना. तर म्हाका उडास आयलो 16 वर्सां आदीं 2010 इसवेंत एप्रिलाच्या 10 तारखेर आमच्या हांव लॉरेटो आसतना आपणे रातीक गोडगोडो पावस आयला. 2,500 लोकांक राती जेवण तयार करतले. म्हाका बेन दिसलें दुसरे दिसा उगता म्हणून सोडलो संभ्रम. लोकांनी जेवण तयार केल्लें आनी 9:30 वरांचेर बिसाय बी येवं. पूण भाव भयणीनो सकाळीं 6 वरांत हांव त्या सगळ्या राती सांजे नाटक घालो देवास कापीकड असो. एक क्षण पावस पडना. त्या वेळाचेर लोकांनी म्हणलें लोरे सायबिणीन सत्री सोडयल्या. एकदम सावळीत आली मोडत आली. आनी उपरांत थोड्यांनी म्हळें सत्री न्हय AC घाली हांव म्हूण सांगून थंड आसलें. पळय एक काडी हालताय पळया. केद्दळ ह्या दिसांनी इतलें वारें वाळतेलें हालतेलें बराकड सांजेच्या वेळार. पूण आज निशब्द आसा, मोड आसा, धग आसा. पूण पावस येवना न्ही दळ पर्यांत. कळ्ळें म्हटलें अजाप. 6 बेस्त्यावान काल सोडयलां. तुमकां पुरशांवर आज पुरासन जावना न्ही. कितें आवडले क्लॅप्स कोणाक? म्हाका न्ही देवाक आनीक सब्यास्त्यावाक. ताणें सत्री सोडयल्या. AC घालून आमची चिंता येयली धग आसा पूण ताणें सत्री सोडयल्या. ही अजाप आमच्या दोळ्या म्हाका दिसची. पात्र्यापान डॉक्टरेट केल्या. जाणटो हुशार सुटसुडीत म्हजो अभिमानी. म्हाका केदाळे प्रोत्साव दिवचो दय दिवचो. केदाळे पॉझिटिव्ह म्हणटा आमी. केदाळे पॉझिटिव्ह उलयचे नेगेटिव्ह उलोवचें न्ही. प्रोत्साव खंडन करचें तें करचें नाका जाल्यार उलयतालें बरें ना. पात्र्या केदाळे उत्तेजन दिता प्रोत्साव दिता. सोशल वर्क समाज सेवा ताणें जायती केल्या. आतां हें करतेत तो आसा आनी त्या खातीर ताणें थोडी रजा काडून गेल्या थोडो तेंप. आतां फिरगजीन पाद्र्याप ना. आनीक दुबळ्यांक शिकपाक तांचो संस्थो आसा आनी तरबेती शिवची मिशनां लेबर तरबेती दानी तावन हें सगळें तो करतेत आसा. धैर्यादी पाद्र्याप साहसी पाद्र्याप मुखेलपण बरें ताणें दिल्लें आसा. आनी तुमी जाणा बारी सिस्टमॅटीक जायते. हांवें सांगलें 15 ते 18 मिनटां शर्मा सांगा म्हणून. ताणें कितले मिनटां सांगलो बाबिता 12 गी 13 म्हणा लागलो तो 13 म्हणा लागलो. देखून तो टायम म्हणल्यार टायम तसो. देखून फादर देव बरें करूं. पाद्र्या बसो एक आतां संदेश उपरांत उरले अनावन्समेंट हांव करता. पाद्र्यापानी आतां संदेश दिवं. पाद्र्यापालांचो सन्मान उपादेश कार्यदर्शी मुखार येवचे. संचालक इपत आयोग मुखार येवचे. फादर वल्ली पिंटो सन्मान करतले. कित्याक म्हळ्यार ते किन्नी होळींत सहायक आसतना थंय फादर LVM फेर्नांडीसान इगर्ज बांदिल्ली. फादर रॉनी किन्नी होळी विर्गजीचो बरो अप्रूप एक अवकाश.
वेदीचेर हजर आशिल्ल्या भोवमानादीक आनी मानादीक पाद्र्याबानो, वेदी मुखार हजर आशिल्ल्या पेरमानूर फिरगसकारांनो, तुमकां समेस्तांक म्हजे प्रणाम. आयच्या दिसा म्हाका मिसाचें बलिदान भेटोवंक आनी सन्मान करूंक मनादीक बाप सिप्रियनान मिनत काडल्या आनी बरीं उतरां गुंतून पुरा उडास पयलेंचो काडन म्हज्या विशयांत होगळसिलां. ताच्या प्रेरणाक हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. बाप सिप्रियन शातिवंत, साहसी, चिंतपी, बांदपी, बुद्धवंत, तालंतवंत, फांकीवंत व्यक्ती. हांवें सांगलेलें खंडीत तुमी ना म्हणचें नात, कित्याक तुमी ताका फाटल्या 6 वर्सां तावन पळयलां. ताणें घाल्लें योजन वेळार कार्यागत करता. पयशे दिजे म्हणली जबरदस्ती ना, पयशे दिल्यार काण घेवन तें कार्यक्रमां यशस्वी करता आनी देव ताका खंयच्या नंतर खंयच्या रितीन पयशे दराळ दिता, उणें पडोवंक सोडिना. सुवार्थेच्या उतरांनी हांवें सांगचें तर कडपार घर बांदलेल्या घरा बरी आनी बुद्धवंत 5 रेडिओ तांचे बरी दिवे सांगाता घेता आसतना उजोय घेतलो, तेली घेतलें. ताचें जिवीत जावन आसा. कडपार बांदलेलें घर घट्ट कोत्ता आमकां आनी दिव्या वट्टूक तेल आसल्यार उजो आसल्यार तें यशस्वी जाता. देखून ताची योजना यशस्वी जातात, कित्याक तें बरें करून चिंतता. पावला बरी पुरा सण लेखीन आसतना तो वावुरता. पळया ती अद्भुतां ताणें केल्लीं. खंयच्या जाग्यार तो गेला ते हेरे कडेन ताणें कितें ना कितें उडासांत अमर उरचें तसलें काम केलां. हिरगानांत, कैकंबा गुरुपुरांत, लॉरेट्टोंत, वामंजुरांत आनी प्रस्तुत पेरमानुरांत. हांव खंयचेय उल्लेख करूंक वचना, कित्याक हे जागे सांगता आसतना खंडीत जावन तुमकां गुर्त आसा थोड्यांनी पळयलां आनी थोड्या फावटी तो उलयतना सांगता जाल्ले नेमती तुमी आयकलां. ते देखून हे सगळे जाग्यांनी ताणें विचित्रां केल्यान. ताच्या हजारपणांत तो गेल्ले हर एका विरगजेन ताणें भांगार पिकयलां, परिवर्तन हाडलां, ग्रेस्तकाय चडयल्या आनी लोकांची मावल्यां वाडयल्यांत. ताणें बांदलेलीं बांदपां, इगर्जो, हॉलां, कामानां, तोरी, घरां इत्यादी. ताणें बांदलेलीं कुटुंबां, तरबेती, मागणें, जेवणां, पिकनिकां, श्रमदानां आनी यात्रेक पैणाद्वारी. ताणें दिल्लो प्रोत्साह ताच्या भेटेद्वारी, हजारपणाद्वारी, सामाजीक कार्यांनी भाग घेवच्या द्वारे आनी लोकां संगी बरसोवच्या द्वारे. ताची शाती विशेष थकनातलो याजक तो. देवान ताका 2 पांयां बदलाक 4 पांय दिल्यात कोण ना म्हण हांव चिंतां. 24 वरां बदलाक कांय 30 वरां म्हणी दिल्यात म्हण म्हाका भोगता. 7 बसांनी एकाच दिसा 350 लोकांक पिकनिकाक यात्रेक पैणां व्हेल्लें. ताच्या शातयेक एक वर्तें निदर्शन आनी आरसो जावन आसा. कोणें येदोळ करूं ना. वंडरफूल. आनी हांगा आतां बरें दिसता, भांगारा बरींच दिसता. देखून हांगाय ताणें भांगार पिकयलां. सांगूंक गेल्यार मस्त आसा. सबारांक पुरा कळीत आसा, थोड्यांक इल्लें उणें कळीत आसा. देखून कळीत आसलेल्यांनी कळीत नासलेल्यांक वेळ आसतना सांगचें. आनी हांव हे कार्यक्रम लांबयना.
कित्याक तुमचो विगार तुमी बरें करून जाणात. बाप सिप्रीक भलायकी बरीत लांब आवक मागता आसतना तुमकां सर्वांक बरें पागी फिरगस फेस्त मागता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आनी प्रत्येक रितीन फादर वलेरियन पिंटोन म्हाका सन्मान केल्ल्या खातीर आनी आमचे धाकटे पाद्र्याक मेल्विन डिसोसा भोव अपूर्वचे तोंडार हांसो आसात. तांणी दिल्ल्या म्हाका स्वागता खातीर तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजीं उतरां संपयता. ದೇವರೇ ಗುರು ಫಾದರ್ ಆದ್ಲೆ ಐದರ ಜೀಸ್ಮೋಲು 37,020 ರೂಪಾಯಿ ನಿವೃತ್ತಿ ಯಾಜಕಂच्या निधीक बिसाव्या जगारा दान दिला. आडमगुद जीजमोल 2,900 ರೂಪಾಯಿ तुमच्या उदार मनाक देव बरें करूं. फाल्यां सोमारा तावन शुक्रारा पर्यंत नोवेनाची मिसां सांजेर 6 वरार आसतलीं. येवच्या सोनवारा आमी बेसपाचो संभ्रम चलयता. येवच्या सोनवारा सांजेर 6 वरार मीस सक्रामेंताचें आराधन आनीक 7:30 भितर हें कार्य सोनवाराचें आखेर जातलें. येवच्या आयतारा आमी आमच्या फिरगजीचें व्हडलें फेस्त संभ्रमान आचरण करतलीं. हांव 2 मिसां आसतलीं. पयलें मीस सकाळीं 6:30 वरार. सो आयका कित्याक म्हळ्यार आज हांव सकाळीं वॉक करतना 6:15 वरांची थोडी येत आसली. आज मीस 7:30 म्हणून आज सांगितलें हांवें थोडी सो आयकनात थोडी एकेपटी शेजारच्या फिरगजीची जावंकी पुरो. सो येवच्या आयतारा पयलें मीस 6:30 न्ही 6:30 आनी दुसरें मीस फेस्ताचे संभ्रम मीस हे 10 वरांचेर. हे हांवें बदलूं ना आदी तावनी आसतलें हांगा हांव येवच्या पयलेंच तेच टायम हांवें फॉलो केल्यात. 10 वरांचेर संभ्रमी मीस व्हडा संख्यान ह्या संभ्रमी मिसांत वांटो घेवंक हांव तुमकां उलो दितां. तुमची वाहनां इस्काराच्या मैदानाचेर पार्किंग करची. स्टॉल घालतली आनी सारकी मांडावळ करूंक विनंती आसा. भाव भयणीनो आज हांवें चिंतलें दोगा जाणांक एक शॉल घालून मेमेंटो दिया म्हणून. दोगांय सुय पावणशें वचूंचो जल्माचो दीस. दोगांय कुद्रुची. एक ट्रेसी बाय आनी एक आयडा बाय. ट्रेसी डिसोजा रोजारमाय वाड्याची आमची हरये भटीन दान ती आनी परवां फिरगेच्या दिसाक 150 किलो दुकरा मास दान दिता म्हूण सांगून पावणशें वर्साच्या बर्थडे लेखार तांणी सांगलां. तशेंच आयडा मोंतेरो आज तांणी 30,000 रुपये जेवणाच्या लेखार दान दिलां. तांचो बर्थडे एकल्याचो 6 तारखेर एकल्याचो 7 तारखेर 500 वर्सांचे बर्थडे. दोनी संभ्रमाक हांव हजर आशिल्लो. मलगडी मनशां तिकाय एक जण चेरकेपूत हिकाय एक जण चेरकेपूत आनीक बऱ्या कुटुंबां तांणी बरीं कुटुंबां बांदून हाडल्यांत. तिकाय आसात तांकां तितके मुखार आपूण हाडटात की इल्ली भलायकी उडी आसा. तांकां एक शॉल घालून मेमेंटो दिवन आमी मान करतले. ताका तांकां आपूण हाडा. देव बरें करूं म्हणटा. तांकां आपूण हाडले बरीच टायम पाड करचो नाका. हांगा मुखार आपूण हाडा तांकां. उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोग संचालक अरुण डिसोजा ज्योती डिसोजा रॉल्फी डिसोजा मस्त काम मस्त राटावळ. तुमी घालनाकात रे रावा आमी येता. सो मस्त राटावळ मस्त काम ते सांगाचें म्हणना पूर्ण आपुरबायन उपाध्यक्ष कार्यदर्शी संचालक आयोगांचो आनी ताचे सांगता फिरगज गवळी परिशद गुरकार प्रतिनिधी सांदे सिस्टरां गायन मंडळी फिरगजीची संघटना स्वयंसेवक बॅकड्रॉप्स फोटोग्राफर पच्चू आनी केदाळी घसपटना बँड पुरुषावाक वाहन सावंड्स कदेलां लायटींग बँडकार तांची सकळ नांवां तुमकां कोत्तात मस्त थोडी आमी सांगता. कुंभारवांडचे मणियारी तांकां मुखेलपण दिवन हेरिटेल्लीस मिरन्याम सहायक मिरन्याम कुजनांत घरांत काम करतल्या हेल्प करतल्या सगळ्यांक जायते. म्हजें नांव काडना कोण प्लीज म्हणनाकात. आय एम सॉरी कांट टेक एवरीबडीज नेम. हरये भटीन परत क्रिसमस जालें नवे वर्स जालें आज परत्यान परत व्हडल्या फेस्ताक कितलीं नांवां सांगची देखून कितें तुमी केलां हांव तुमकां केदाळे म्हणटा. तुमी केलां म्हजे खातीर न्ही पूण तुमच्या फिरगजे खातीर आनी देवाच्या माना खातीर आनी संताच्या माना खातीर देखून कोमा केल्ल्या सर्वांक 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 देव बरें करूं. तुमकां सत्संग जाल्यार हांव सक्रमेंत काण घेवन देंवतना म्हज्या दोळ्यांत हांव दुकान देंवन ते येत आसली. तुमी थोड्यांनी ऑब्जर्व केला आसूंक बरो म्हाका उलोवंक जावना. कित्याक म्हळ्यार सगळें खारी तुमी कितलें आपुरबायेन केलें. आमी व्हडले क्लॅप दिया फादऱ्या तांकां. तुमी बरें कसो आशिल्लो भारी आपुरबाय जालें. काही हें घुसपळून दवरना पुरा रियली ग्रेट. हांव दुकान देव कारण कितें म्हळ्यार हांवें तशें सांगल्यार तुमकां बेजार जाता. हे म्हजें निमाणें कोंपरीचें बेस्त आसतलें म्हणून सांगल्यार देखून म्हाका उडास आयलो. सुरूच्या 1-2 वर्सांनी आमकां पुरुशांक वाडूंक जावना कोविडाच्या टायमार. उपरांत पटापट 4 वर्सांनी
व पुरुषां कितल्या अपुरब्यान सुबीत करून तुमी मांडावळ केल्ली आसा. सगळें तुमचें बरें म्हणून थँक्यू सो मच. फिरगस फेस्ताची वंतीक दान दिवंक जाय आसल्यानी दया करून ह्या हप्त्याच्या शुक्रारा भितर इगर्जीक ऑफिसाक पावीत करचें. कोणाक इगर्जी ऑफिसाक येवंक जायना तांणी तांची कवरां वाड्याच्या गुरकारा लागीं दिवची. गुरकारांनी क्लार्का कडेन दिवची आनी क्लार्क पेस्ताल्या उपरांत रशीद बरोवन त्या वाड्याच्या 25 तारखेर फिरगस गवळी परिशदेची मिटींग आसा. जानेवारीच्या 25 तारखेर फिरगस दीस आसा, संभ्रमान आचरण करूंक आसा. फेब्रुवारीच्या 8 तारखेर ताका संबंद जावन त्या दिसा ती रशीद्यो आमी गुरकारा मुखांतर तुमकां पावीत करूंक ट्राय करतले हांव. नव्यानाच्या दिसांनी आनी फेस्ताच्या दिसा आमच्या विशन पॉलसाबेचे वातीचें स्टॉल आसतलें. थंयसर वाती विकरपाक मेळटा. तांचे तावन आंगवणीच्यो वाती काणगोवंक तांकां सहकार दियात. आंगवणीचें तेल फेस्ता दिसा धर्मा तुमकां वांटतले. फेस्ताक 1000 रुपया आनी सडीत दान दिल्ल्यांक, मुड्दूम दिल्ल्यांक, लायटिंगाक आनी स्पॉन्सर केल्ल्यांक फेस्ताच्या संभ्रमीक मिसा वेळार मानाच्यो वाती कुमगार जाल्या उपरांत अर्गा मिसा निमाण मिसाच्या अखेरीक आमी वांटतले हांव. तांकां आज वांटूंक जावनात, परवा आमी वांटतले हांव. थोड्यांनी ह्या दिसांनी दान दिल्लें आसा. काजार लेखार दान दिल्लें मस्तू काजारां ह्या फावटी. जीवन डिसोजा ग्वादलुपे 5000, स्टीवन डिसोजा सांतेरेस 5000, रॉयडन डिसोजा ग्वादलुपे 5000, जोविटा मोंतेरो सामायिकल पयलो वाडो 5000, माउरीस मोंतेरो काजार लेखार न्ही अशें फेस्ताक दान अशें म्हणून सांगून खंयच्याय म्हणून सांगून ताणें 4000 रुपया मायकल दुसरो वाडो देव बरें करूं. परवा ब्रेस्तारा 15 तारीख, ब्रेस्तारा 15 तारीख त्या दिसा आमच्या सकाळी इस्कालाच्या शिक्षकांचें एका दिसाचें पिकनीक आसतलें. ब्रेस्तारा सकाळी 9 वरांचेर आमी बायसर्न मुल्की रिवर रोस्ट रेजॉर्टाक पिकनिका वयतले हांव आनी सांजेर 5:30 वरां भितर पाटी येतले हांव. शिक्षकां आमची 100 चिल्लर आसात. परवा 100 जाणां शिक्षकां आमी सांगाता ब्रेस्तारा पिकनिका वयतले हांव. त्या दिसा मदें हांव ऑफिसांत आसचो ना. शुक्रारा दिसा, शुक्रार जानेवारीची 16 तारीख तुमकां इल्लो उडास येवंक पुरो. म्हजो जल्माचो दीस. परवा म्हाका 65 वर्सां सोंपतात आनी त्या दिसा हांव हांगा आसचो ना. तुमी जाणात फाटल्या वर्सांनी म्हज्या बर्थडे दिसा हांव हांगा नातुरलो. ह्या फावटी हांव आसचो ना. आदले दिसा सांजेर सावन गेल्यार दुसऱ्या दिसा रातीक हांव फाटीं येतलो. फोनां करची नाकात. म्हजे खातीर मागोवंक विनंती आसा. मागणें केदाळे गरज. म्हज्या 65 वर्सांच्या जल्मा दिसा लेखार आयच्या जेवणाक 65,000 रुपया हांवें दान जावन दिल्यात. देखून त्या दिसा म्हज्या भलायके खातीर मागोवंक तुमचे लागीं विनंती आसा. देखून शुक्रार आनी ब्रेस्तार आनी शुक्रारा दिसा मदें हांव ऑफिसांत आसचो ना. जेवणा वेळार गरजेचे विशयी प्रायस्तांक पिडेस्तांक भुरग्यांक पयलो अवकाश दियात. जेवणा उपरांत नितळाय सांबाळूंक विनंती आसा. बश्यो वेस्ट लोटे कंतराच्यो करतल्यो ते हांगा उडयनाकात. जेवणा उपरांत कदेलां स्वयंसेवकांनी फोल्ड करून दवरूंक विनंती आसा. वाहनां काडटना व्हरतना जागृताय सांबाळा. जेवणाचेर आशिर्वाद फादर वलेरियन पिंटो मागतले. भाव भयणीनो, मुखलीं थोडीं कार्यक्रम अशीं आसात तुमच्या गमनाक गरजेचें फिरगस कुटुंबाक. थोडीं आनी सुरू करता विचारूंक पयलो कुमगार केदाळा, पयलो कुमगार केदाळा म्हणून. देखून हांवें पयलेंत विज्ञेस टायमार सांगचें भुरग्यांक ह्या वर्सा पयलो कुमगार एप्रिलाच्या 19 तारखेर, एप्रील 19 19 तारखेर आयतारा सकाळी 9 वरांच्या मिसार आसतलो. पयल्या कुमगाराच्या भुरग्यांक आवय बापायचें मिटींग, पयल्या कुमगाराच्या भुरग्यांच्या आवय बापायचें मिटींग जानेवारीच्या 25 तारखेर आयतारा सकाळी 9:30 वरांच्या भुरग्यांच्या मिसा उपरांत आसतलें. संबंद जाल्ल्या भुरग्यांच्या आवयन या बापयन कोण एकल्यान त्या दिसा मिटींग हजर जावचें. भुरग्यांक फेब्रुवारीच्या 15 तारखेर दोतोरणेची परीक्षा, 22 तारखेर दोतोरणेचो दीस, फेब्रुवारीच्या 18 तारखेर सिजीचो बुधवार, फेब्रुवारीच्या 23 तारखेर 26 तारखे पर्यंत सांजेर 4:30 तावन राती 7:30 वरां पर्यंत मुल्की एसव्हीडीच्या फादर अब्बू आनी फादर अनिला तावन कॅरिस्मॅटीक रितीर आसतली फेब्रुवारी 23 तावन 26 पर्यंत. आमच्या इंग्लीश मिडियम इस्कालाक UKG LKG एडमिशनां प्रारंभ जाल्यांत. आज काल कॅथलीक बोर्डांतल्यान ऑड लेटर आयलां आनी त्या लेटरान कितें आसा म्हळ्यार सांगूंक गेला आनी लांब जाता. आज काल म्हळ्यार मस्त फिरगजेनी पाद्र्यापांनी आनी थोड्या लायकांनी भारी मुखेलपण काण घेवन
इंग्लीश मिडियमा प्रारंभ केल्ली कारण केल्ली इंग्लीश मिडियमा सुरू केल्ली थोड्या इस्कारांनी भुरगीं उणी उणी जाते येतात इंग्लीश मिडियमांनी एका वाटेन टिचरांचो सांबाळ गव्हर्मेंटा लेकार मस्त दिजे आनी एका वाटेन भुरगींच नात आमी एके फावटी जाता की सांगल्यार तुमकां बेजार जाता म्हजे लागीं थोड्यांनी म्हणलें आसा आयिल्ल्या वर्सा बेजमेंतां करतना तुमची भुरगीं आमची इस्काला घेनात की म्हळ्यार ती खंय ते आमची इस्का खंय आसा न्ही आमच्या भुरग्यांक खंय धाडचे आमकां गुत्त नाही पावता तुमी खाली सांगचें हें उतर म्हाका थोड्यांनी सांगिल्लें आसा म्हाका दुखलां आमच्या भुरग्यांक खंयचे इस्कार घालीचे म्हूण आमकां गुत्त नाही तुमी खाली सांगचें आमकां हक्क नाही म्हूण तुमी सांगचें करेक्ट कांय मिस्टेक ना पूण हेंय सत तुमकां कळीत आसा जे थँक गॉड आमच्या इस्कालांत जायतीं भुरगीं आसात आनी हाचे खातीर मस्त आमी प्रयत्न करता आनी स्टँडर्ड मेंटेन करूंक मस्त प्रयत्न करता तशें म्हणटा आसतना भाव भयणीनो कॅथलीक बोर्डांत हांव व्हडलें कागद आयलां मस्त पॉयंट आहा तातूंत इस्कालां परिस्थिती बारीक कश्टार आसा मस्त इगर्जीनी आनी ह्या वेळाचेर बरीं टिचरां जायचे बरो सांबाळ जायचे भुरगीं उणी जाल्यार खंय सांबाळ दिवंक सो गव्हर्मेंटाचे रुल्स रेग्युलेशन खंडापटे आसात देखून आतां इस्कालां सुरू करूंकूच परमिशन दिना बी साहेब आनी परमिशन मेळना देखून परमिशन मेळिल्ली इस्कालां सर्वायव जायची राज्यानी देखून आमी विनंती करची मागीर तुमची मर्जी हांव चूक उलयलां जाल्यार म्हाका बक्षिया आनीक शिराप घालनाका ती बरोवंक घाला न्ही नव्या वर्साचो संदेश शिराप न्ही आशिर्वाद म्हणून सांगून ऑल रायट आतां ह्या वर्साचो जालें आतां निमाणें म्हणजे निमाणें येवजन फिरगजगारांक इस्कलाच्या भुरग्यांक पेरंट्सांक हॉलाक कार्याक येतेल्यांक सैऱ्यांक टॉयलेट्स वॉशरूम बांदचे खंयसर थंय सकयल वॉशरूम आसा इस्कलाच्या भुरग्यांची आनी थंय कितें करता ते पिल्लर्स घालून रेस करता तो स्लॅब ते फांक्यां आसा ते फांक्यां काडन वणटी उबारन ताका स्लॅब घालून ताका बॉल ना देखून तिश्ट्या इश्ट्यान पिल्लर घालूंक आहात आनी वयर ग्रावंड लेवलाक हाडन इश्ट्यान स्त्रियांक 5 वॉशरूम्स दादल्यांक 2 वॉशरूम आनी 3 युरिनल्स हें करचें म्हूण सांगून आनीक हांगासर आसलो जागो आसा बळ्या क्रमेण ते वॉशरूम जाल्या उपरांत पार्किंगाक आमकां आनी पार्किंगाचो जागो मस्त गरजा देखून तें गार्डन हांवें गार्डन थंय केल्लें हांव आयल्या प्रंस हांवें केल्लें गार्डन आसा थंय कांय करूंक जायना पूण हांगासर लेवल आसा देखून हें जाता तितलें टॉयलेट्साक लागीं पर्यंत हांगासर काण पार्किंग केल्यार हें सुबीत आनीक अपुरबाय जाता आनी पार्किंगा बरो अवकाश इल्लो सडीत आमकां मेळटा देखून हें सुमार 15 लाखांचें येवजन बेगीन सुरू करूंक आसा केन्ना सुरू करचें चिंता ना CLCचो बंगोरो उत्सव परवा 1 तारीखेर विगार जनरल मोन्सिन्योर मॅक्सीम हांगासर येतात तांचे कडल्यान फावंडेशन स्टोन बेंजार करचो आनी पास्कां फेस्ता दिसा एप्रिलाच्या 5 तारखेर पास्कांचें फेस्त आनी त्या दिसा पास्कां फेस्ता दिसा ताचें उक्तावण करचें अशें म्हूण सांगून हांवें आलोचन केल्या फिरगज आर्थीक समितींत गवळी मंडळींत निर्धार आमी घेतला फाल्यां बी साहेबाक दांड दिवंक आसा आनीक तांचे तावून म्हाका परमिशन मेळोवंक आसा तें काम मेळटलें बेगीनच आमी सुरू करता आनीक हें मस्तोन म्हाका म्हणलें कितें म्हळ्यार हें बारीक गरजेचें येवजन फातर जायजेत आसलें केदळा की जायजें आसलें म्हणून मस्तन आनी सुमार तें म्हाका सांगिल्लें आसा आनी पयलीं हांवें उल्लेख केल्लो हें आखेर करच्या पयलीं अशें म्हणटा हांव टॉयलेट्स बांदचे म्हणी सुलाभ पूण टॉयलेट्स मेंटेन करचें तें बारीक कश्टाचें काम तें तुमी साका दिल्यार मात जाता कोण वापरता तांणी त्या देखून हें काम हांवें पाटी घाल्लें म्हाका मेंटेन करूंक बारीक कश्ट जाता सगळें येदें व्हडलें कॅम्पस आनी त्या देखून आतां हाय टायम कशी म्हजे दीस आखेर जावन आयले तुमी जागृताय सांबाळा आनीक तें काम बेगीन सुरू करून बेगीन साखेर करतलें हांव परत अवकाश कोणाकी जाय जाल्यार 10,000 चडीत दान दिल्ल्याचीं नांवां ग्रेनायट फातराचेर टॉयलेटा भितर न्ही टॉयलेटाच्या भायर कांतोन मार्बल ग्रेनायटाचेर घालतलें हांव परत सर्वांक देव बरें करूं हांव चिंता कांय सुखान आसा सगळें संपूर्ण जालां 7:30 वरां जाल्यान फादर वल्ली पिंटो तावन आतां जेवणाचेर आशिर्वाद मागीर 8 जेवणाची कावंटरां आसात बारीसो बाई दिसता अपुरबाई दिसता परत साका दिल्ल्या वावर केल्ल्या मेहनत केल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं पाद्र्यापांकी फादर मेल्विनाकी देव बरें करूं गायन मंडळी आनी सगळ्यांक देव बरें करूं ऑलरायट फादर या मुखार या तांकां एक आमच्या बायम्मांक दोगां बायम्मा आसात आमची बायो ट्रेसी बाय आनी आयडा बाय काय शॉल घाल मोमेंटो दिया
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्गींच्या भोवमुखाळ बापा आदी म्हाका तुज्या इस्रायलाच्या परजेगी उंडो दिवन तुवें पोसल्लें. मान्ना सर्गींचें खाण तुवें दिल्लें आनी हें खाण तांकां तांच्या वाटेचें बोळादीक हातेर जावंक पावल्लें. जिवितांत देवाच्या घराक आमी मागणें करून सर्गींचें खाण घेता. आज कुंपरेच्या आयतारा भाऊ बांदवपणाच्या दिसा सगळी फिरगज सुमियात हांवन आशिर्वाद घेवंक अतिरिक्त आसतना हांगासर देवाच्या घरा बंधूनी तयार केल्लें हें जेवण सेवंक आमकां तूं फावो करताय. तुका अर्घ दिता, तुजी स्तुती गाता, तुका आमी अरदान करता. सुमे जेजू क्रिस्ता जिवन देवाच्या पुता ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आदी म्हाका ल्हान भुरग्यान हाडिल्ली 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो आशिर्वाद घालून ते वांटिल्ले तुज्या शिसामरेफात फिरगेचे मानेस्तिन्यो हें जेवण वांटता आसतना तुज्या हातांत हांव तें आयलां आनी आमी सबोर मोगान विश्वासपणान भाव बांदवपणान एका फिरगेचे सांदे मोगाचे एकठार जावन घेता आसतना आमकां तूं आशिर्वाद दी. हें जेवण तयार केल्ल्या हरी एकल्याक सगळ्या धानीक आशिर्वादान भर. कृपेन तांकां नेटय बऱ्या भलायकेचे देणे दी आनी आमकां हें जेवणा मरेफात म्हणिल्ल्या गटाय मरेफात बरेपणां धरूंक, हेरांक कुमोग करूंक, हेरां खातीर मागणें करूंक, हेरांक आशिर्वाद दिवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरेफात आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जा, तुवें राज आमकां येवं, तुजी जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्या मशिदा तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळी पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमीन. मरी आमचे माये आमकां तूं पाव नमान मरये कुटपेन भरले समजिये सांगता श्रमित सुस्ते आनी सदैव फाव दिवस जेजू पगीर तूं मरये दाचे माये माप्या खाते बड देकर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमीन. पगीर त्रिंददी आनंद पाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक भाग्यवंत कुटुंबा बेसांव आमचेर घाल. सोलोंच्या कामी देवाचे कुशेकार शिकय तूं आमकां बागी सुजिवा स्वता विघ्नांतले राख आमकां सदांकाळ. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, झुजय तूं आमकां साय, मागता तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, झुजय तूं आमकां साय, मागता तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे आमकार मोरी आशिर्वाद दी आमकां. पगन कुर्साचे कुबेल नरकाचे दुआ आमच्या स्मरणले बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. तुम्ही वशेत जेवणा वशेत कांतार म्हणा लास्ट कांतार म्हणा तुम्ही तयार केल्ले आयको बरें आतां जेवंक येता वेतान कदेलां गजनातल्यार ते हांगा फोल्ड करा वाटोनी अडकळत जाल्यार इल्ले कदेलांनी फोल्ड करा. थँक्यू एवरीबॉडी. थँक्यू. सकाळीं देव बरें करूं.
ಬಲಿ ಪೂಜೆ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ನೆಲೆಯಾಗುವರು. ನನಗಾಗಿ ಬಲಿಯಾಗುವರು. ಬಲಿ ಪೂಜೆ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ನೆಲೆಯಾಗುವರು. ನನಗಾಗಿ ಬಲಿಯಾಗುವರು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. ಪ್ರೀತಿಯು ಸಂಸ್ಕಾರವಾಗಿ ಮಾರ್ಪಡುವ ಪಾವನ ಬಲಿಯು. ಹೃದಯದ ಕಂಗಳ ತೆರೆದು ನಾ ನಿಂತಿಹೆ, ಕಾದಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಪ್ರಭುವೇ. ನನ್ನಯ ಪಾಪವನ್ನೆಲ್ಲ ವಹಿಸಿದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ದೇವಾ, ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವಾಗಿ ಕರದಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದಾಗ ನಿರ್ಮಲವಾಗಿಸು ನನ್ನಾತ್ಮವ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವಾಗಿ ಕರದಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದಾಗ ನಿರ್ಮಲವಾಗಿಸು ನನ್ನಾತ್ಮವ. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. ಹೃದಯದ ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನೀಗಿಸಬಂದಿಹ ಪ್ರಭುವೇ. ಮುರಿದಿಹ ಮನದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಾಲಿಸು, ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಶಾಂತಿಯಾನಿ ಹರಿಸು. ಕವಿದಿಹ ಕತ್ತಲು ಸರಿಸಿ, ಬೆಳಕನ್ನು ಹರಿಸು ನೀ ಪ್ರಭುವೇ. ನಿನಗಾಗಿ ಬಾಳಲು, ನಿನ್ನ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸು ನನ್ನ ದೇವನೇ.
ನಿನಗಾಗಿ ಬಾಳಲು ನಿನ್ನ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸು ನನ್ನ ದೇವನೇ. ಬಲಿ ಪೂಜೆ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ನೆಲೆಯಾಗುವರು. ನನಗಾಗಿ ಬಲಿಯಾಗುವರು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯವೂ ನೀ ನೆಲೆಸು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಾಧನವಾಗಲು ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಾಗಿ ನಾ ಸಾಗಲು.
जाऊत